आतां एक घडीभर आमी दोळे धांकया आनी जेजूक पळया. ताणें आमकां कितें केलां तें आमी नियाळया. ताच्या वरवीं आज आमी हांगा आसा ताच्या नांवा खातीर आनी ताच्या कामां खातीर. आमी संपडलेल्या त्या संवसाराच्या काळोखांत आज आमी उजवाडाक आयल्या. उजवाड म्हळ्यार ताची नॉलेज. आज आमकां तो सदांय ताची नॉलेज दिते आसा. आज आमी ती नॉलेज घेवन आमचें कितें आसा जेजून केल्लें तें आमचें करून घेवचें म्हणून देवा बापाची खुशी जावन आसा. कित्याक आमी ताची भुरगीं जावन आसा. ताणें आमकां ताजो पवित्र आत्मा दिला. आरकां बापा, ह्या तुज्या देणा खातीर, तुज्या उतरा खातीर आनी तुज्या पवित्र आत्म्या खातीर. तूं आज आमकां शिकय, सर्गीचें जाणवाय आमी सुकोवन पडटाना तूं आमकां उगडास करय. कित्याक आमी संवसारांतच मेतेर आसता आनी उजवाडांतल्यान पयस वता. आज तूं तुजो उजवाड आमकां दाखय आनी शिकय आनी आमकां तें कार्य घालूंक आमकां प्रेरण दी. पूण आमचें मौन आयकना. तूं आमकां शिकय, आमचें मौन परिवर्तन कर. तुज्या राजांत आमी ददोशी जावन सुखा भरीत आनी आनंद भरीत आनी समाधानाचें जिवीत जिवंक तूं आमकां शिकय. जेजू हें प्रार्थना करता तुज्या नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आतां आमी एक झूम सेक्शन चालू केलां. रातीक 9:30 तावन 10:30 पर्यंत. काल आमी एक शिकल्ल्या त्या इटर्नल लायफ. इटर्नल म्हणल्यार सस्नीक जिवीत. तो एक ग्रेस्त मनीस ताचें नांव दिवना. तो येता जेजू लागीं, मेस्त्री हांवें सर्गीचें जिवीत, ह्या सर्गीचें इटर्नल लायफ म्हळ्यार सस्नीक जिवीत जोडचें जाल्यार कितें करूंक जाय. सर्गीचें राज म्हणना, इटर्नल लायफ म्हळ्यार सस्नीक जिवीत कितें करूंक जाय. ताणें सगळें कामां केल्लीं. बरें करतलो, देवाचे कायदे पाळटलो आनी आतां एक ताका जेजू लागीं विचारूंक आयिल्लें, आतां सस्नीक जिवीत जोडुचें जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय. एक्चुअली तो म्हज्या नॉलेजा प्रकार तो फोटी मारता. तो जेजूक टेस्ट करूंक येता. कित्याक जेजू शिकयन आसता देवाचें राज आनी देवाच्या राजान येवन तुमी कशें तुमचें जिवीत जेजू सारकें करूंक जाय म्हूण तो आमकां शिकयता. तेदळ तो येता, मेस्त्री म्हाका शिकय, सस्नीक जिवीत कशें जोडूंक जाय. आनी ते विचारना सस्नीक जिवीत म्हळ्यार कितें. पूण सांगता सस्नीक जिवीत जोडचें जाल्यार कितें करूंक जाय. ताका ससनाचें ससना जियोंक अशें येता तो. कित्याक ग्रेस्त मनीस पोंदोन दवरलें मस्त आसा, ते यूज करीची. देखून तो ते फिजिकल म्हळ्यार संवसारीक तो चिंता. देखून आज आमकां कळोंक जाय सस्नीक जिवीत म्हळ्यार कितें. सस्नीक जिवीत म्हळ्यार कोता आसा तुमकां. सस्नीक जिवीत आज आमी शिकया. सस्नीक जिवीत, देवाचें राज आनी आमचें सल्वासांव, ते तिनी विंगड सब्जेक्ट. देखून आमकां कितें जाय. सस्नीक जिवीत जाय की
सर्गीचे राज जाय की सलवासांव जाय? हां, सर्गींचे राज पळय मग. प्रेज द लॉर्ड. ससणीक जिवीत नाका. प्रेज द लॉर्ड. सर्गीचे ससणीक जिवीत म्हळ्यार देवाक जाणा जावचें. ओके, आमी एक स्क्रिप्चर केली आं, जॉन 3:16, एक फेमस स्क्रिप्चर. ते सगळ्यांनी आमी बायट करूंक जाय. देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणूच नाश जायना जावच्याक, बगा ससनाक जिवीत मेळच्याक. ताका सतमंतल्या कोणूच नाश जावचोना जावच्याक, बगार ताका ससनीक जिवीत मेळच्याक. प्रेज द लॉर्ड. आतां आमी सगळीं पातकां नासले म्हळ्यार संवसारच पातकां नासलो. कोणी देवाचे कायदे पाळून दिल्ले परफेक्ट जावन देवा सारकें जावं तांणी कोणीय पाळोवंक ना. तांकां काळोखाचेंच म्हळ्यार संवसाराचेंच पळोवन गेला, पूण सर्गीचें ताका कांयच गोत्तू ना. देखून देवान ह्यो जेजू निकोडेमसाक सांगता, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक धाडलो, कित्याक कोणी नाश जावचें न्ही, एकलो नाश जावचो न्ही, ते ताजे मनीस. देखून ताका सत म्हणल्यार, जेजूक सत म्हणल्यार ते नाश जायनात आनी ते ससनाचे ससनाक जियेतात. अशें म्हणल्यार जेजू बरी मात बापाक जाणा जातात. आतां बापाक जाणा जाल्यार जेजू वरवीं आमी हे ससनीक जिवीत, कित्याक आमकां बापूच ससनीक जिवीत आनी ताचे लागीं गेल्यार आनी ताच्या सांगाता मेळ्ळ्यार आमकां तेंच लागू जाता. कित्याक आतां आमी भुरगीं ताची. आतां लोक न्ही, आमी सेवक न्ही, पूण आमी ताची भुरगीं. ताणें आमकां भुरगीं केल्यात. कित्याक भुरगीं केल्यात? देखून आमकां जेजूचें नांवाक आपयल्याक म्हळ्यार जेजूचे ताजे कामाक आमी सत म्हणल्याक आमकां ताणें भुरग्यांचें दायज दिलां. तो आमचो बाप, आमी ताची भुरगीं. देखून ते ससनीक जिवीत बापा सांगाता आमी आसा, बापा सांगाता आमी खेळटा, बापा सांगाता उलयता, बापा सांगाता मस्ती करता. कित्याक ताच्या राजांत आमी संतोशान या काय म्हणटात शांतेन तें देवाचें राज. बापा सांगाता रावल्यार आमी आनंदांत बरी जाता आनी शांतेन रावता. बापाच्या भायर गेल्यार आमी संपडटा. कित्याक भायर कितें आसा, तो आसा राखून रावला भुरग्यांक आपूण. तो येता पळय, आमकां सांगतात न्ही, एक किर्तन 91 म्हणटात न्ही, तो राखून रावता. तो आमी देवाच्या पाकटा भितर आसा, म्हळ्यार आमचें इमॅजिनेशन पाकट न्ही, एक्चुली पाकटा म्हळ्यार ताच्या सावळेंत आसा आमी, ताच्या आश्र्यांत आसा, ताच्या कोट्यांत आसा. देखून आमी बापा सांगाता आसा. एक महान तो देव आनी ताच्या सांगाता आसा आमी, ताच्या सावळेंत आसा, ताच्या उपस्थितींत आसा आमी. देखून आमी तांच्या लागीं खेळून उलोवन हांसून तें जिवीत जियेचें म्हणून तो आयलो. तें जावन आसा ससनीक जिवीत. ताका जाणा जावचें, ताका वर्णुचें, ताका ताची महिमा गावचें. कित्याक ताका महिमेची गरज ना एक्चुअली, पूण ताका महिमा दितना आमची कामां जातात. देखून आमकां गरज, देखून आमकां गरज म्हणून ताका आमी वंदिता. म्हणून जिजस इज द मोस्ट हाय गॉड म्हणटा इंग्लिशान. जेजू म्हजो अदीक व्हड देव. तशें म्हणल्यार आमी ताका वर्णिता. कोण तो वर्णिता? देखून तें आमकां जायचें म्हणून वर्णिता. ताका जायचें म्हणून न्ही, तो हमेशा म्हणटा ताका महिमे बरयत आसा. तो बळवंत सगळ्यांक तेजे लागीं आसा, ताका कांयच उणें ना. आमकां जायचें म्हणून ताका आमी आश्रिता, ताका आमी वर्शिप करता, ताका आमी प्रेज करता, ताका आमी स्तुती करता. देखून तें जावन आसा ससनीक जिवीत. आनी ससनीक जिवीत अशें आमी आमचें शिकयलां. एक सरकार
एक एम कोणान तशें पळय मू तशें आमकां शिकयलां ना सस्नीक जिवीत हांगा आतांच थंय कांय करूंक ना आमकां कोण म्हणटात कूड येतली आनी आत्म्यान आसतल्या आमकां तें आमी नेना पूण बायबल शिकयतात तुमकां कूड मेळटली म्हणून खंयची कूड अजून आमकां तांची डावट आसत हीच कूड की दुसरी कूड आमी कशें आसतलें देखून जेजू सांगता आमी आयज बड्या बरें आसतलें वय आयकलां जेजू सांगलें आमी तुमी स्पिरीट आनी आयज बड्या भशेन आसतले आमी आयज बड्यो तें स्पिरीट आमी तेजे सांगता तेच आसतले आमी देखून अशें की पाकाटे येवनात आमकां एक इमॅजिनेशन केलां पाकाटे म्हणून हांवें सांग पाकाटे नात पूण एक तो बळवंत उपता म्हणून आमकां एक इमॅजिनेशन पूण तो स्पिरीट देखून आज आमकां देवा बापाक जाणा जावंक जाय पुताद्वारी पुताक जाणूंक जावंक जाय आत्म्याद्वारी पवित्र आत्मा पवित्र आत्माचो तो बाप तो तेगी जाण एकच ते बापच पूत जालो पूत पवित्र पवित्र परत्यान ते एकच ते दुसरो कोण ना देखून आज आमकां शिकायचें म्हणून बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तोच एक देव तो तेज्या वयर कोण देव ना देखून आमी जीजस इज द मोस्ट हाय गॉड देखून जेजूचें नांव इज द मोस्ट हाय गॉड देखून तेका जाणा जाल्यार आमी आमचें सस्नीक जिवीत हांगाच मिजी येता ते आतां एक स्क्रिप्चर गेल्या जॉन 17:3 जेजू सांगता सस्नीक जिवीत म्हळ्यार हें तें सस्नीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुंचें प्रेज द लॉर्ड आतां जेजू क्रिस्ताक वळखल्या वरवीं आमी देवाक वळखता नाजाल्यार देवाक वळखोंकूच जायना म्हळ्यार आमकां अशें शिकयलां मस्त देव आसात हो वाऱ्याचो देव हो उज्याचो देव हो वर्तीचो देव हो आकाशाचो देव सगळे देव आसात पूण ते पेगन म्हळ्यार ते आमकां नॉलेज नातली देखून जेजू ह्या संवसार येयलो मनीस जावन म्हळ्यार देव मनीस जावन आयलो ताणें आमकां शिकयलें सर्गीच्या राजा विशयी देखून ताणें पयलें सर्गीच्या राजा आयल्या मात आमकां सस्नीक जिवीत मेळटा आनी सर्गीच्या राजान येयना जाल्यार आमकां सस्नीक जिवीत मेळना कित्याक सर्गीच्या राजान आमकां सट्टांकी आपयलां आनी आमी आतां सर्गीच्या राजांत आयल्या तुमी कितें म्हणटात सर्गीच्या राजांत आयल्यात की येवंक आसात तूं आयलाय की सर्गीच्या राजांत आयलाय की येवंक आसाय प्रेज द लॉर्ड देखून तें आमकां सत कळायची ती नॉलेज म्हणटाना कळटा आतां आमकां जेजून म्हणलां तेजें उतर म्हणलां सोदा पयलें सर्गीचें राज कित्याक त्या दाड म्हणलें जेजून खुर्सार वयच्या पयलें तो सिसांग म्हणटा तुमी सिसांग म्हणटा तो सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी तें तुमकां सर दितलो देखून तें आमी सर्गीच्या राजांत आयल्या उपरांत आमकां सस्नीक जिवीत कितें म्हूण कळटा आनी आमचें सर्वस्व कितें म्हूण कळटा देखून सर्गीचो राजा विशयी जेजू मात शिकयता कित्याक तोच राय आतां आमी संवसारांत आसा संवसाराचे राजा आसात पळय संवसाराचे राजा एक राय येयल्यार एक प्रायम मिनिस्टर येयल्यार रूल चेंज जाता वय की ना पूण रेट जाता आमी स्टडी करी पडटा आतां एक फायनान्स बील येयलें परतें स्टडी करी पडटा परतें वयलें गेलें आतां नवें येयलें तें चेंज जाता कोण तो अधिकारी येयलो ताच्या उपरांत तें चेंज जाता पूण सर्गीचें राज केदेळाच चेंज जायना कित्याक तो शाश्वीत राय आसलो आसा आनी आसतलो ताजें रूल ताजें रेगुलेशन आनी ताजें उतर केदेळाच चेंज जायना देखून तें आमकां दृढ आसा म्हळ्यार तें केदेळाच चेंज जायना कितेंय जावं कितेंय आमकां जावं म्हळ्यार संवसारांत कितेंय जावं पूण ताजें लॉ चेंज जायना पयलेंच आसलें आतां आसा आनी आसतलें कोणूय चेंज करूंक जायना तें लॉ
ते कित्याक देव तेजे उतर उडयलो तें लॉ जालें आनी तो बदली करिना ताजें उतर तो बदली करिना आनी तो बदली केल्यार तो विश्वासी देव न्ही कित्याक आमकां पवित्र पुस्तक सांगता तो विश्वासी देव ताजे उतराक तो खळ देता ते उतरा प्रकार तो चलता देखून ते आमी तेजे उतर घेवचें आनी आमी समजोवचें आनी आमचे सर्गेच्या राज्यांत आमकां काम करूंक तो उत्तेजन दिता देखून आमकां ताणें पवित्र आत्मा दिला आमी पवित्र आत्म्यांतून आमी जेजूचें कार्य जेजून कितें केलें तें आमी शिकता कित्याक पवित्र पुस्तक पवित्र आत्म्याच्या आदारान बरयलां मनशान बरयलां पूण पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरयलां देखून आमी शिकता कितें बरयलां तें आमकां समजून घेवचें आनी समजून घेतना आमचें कळटा सर्गेचें राज कितें म्हणून आज हांव आनी एवीचें आमकां चरित्र बरयलां वय मू ते 40 असत आमकां वचूना आनी तें कोणें बरयलां कळ्ळां गोता तुमकां कोणें बरयलां आदामची चरित्र देवान चिंतलें देवान केलें तो मात्येचो केलो स्पिरितान केलें कोणें बरयलां हें मोयजेन बरयलां मोयजे आसलो की देवान कितें करतना ना पूण पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांतून ताणें तें बरयलां आमकां शिकोवंक देवान सृश्टी कशी केली आनी नवी कशी केली कित्याक उतर म्हणटा आकाश आनी सृश्टी केली तेणें बरेंच केल्लें कांयच वायट करूं ना पूण एक संदर्भ घडलो पूण तें नाश जालें आनी ताची स्टोरी आनी नवें जाता ते स्टोरीचें सॉरी ही अंतर ताजी कांय स्टोरी ना काणी ना पयलें रचल्लें एकच उतर आसा देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली ताज्या उपरांत गॅप त्या ताळा म्हणटा मागीर ही निराकार आसली रिती आसली अंतकरण आसली देखून कितें जालें तें अंतकार करूंक कितें कारण रिती करून आनी निराकार कारण आमकां वचूना पूण आज आमी इमॅजिनेशन करून कित्याक एक लुसिफर म्हूण आयकलां न्ही तुमी देखून तो लुसिफर अंश श्रेश्ठ अंश ताणें दिलो पूण तो देवाचे वयर बसता म्हूण ताणें चिंतलें तोच देव म्हणटलो देखून तुमकां इल्लेशें कळत जाल्यार आयच्या फर्स्ट रिडिंगांत ताणें वर्णिलां पवित्र पुस्तक वर्णिता तो कसो उलयता एक प्रिन्स ऑफ टायर म्हळ्यार तो संवसारांत आसा तो ताका तो सरी करता तो लुसिफराक देखून देवाच्या रूपांतलो तो देवान ताका धांवडयलो आनी तो पृथ्वीर पडलो म्हणून देखून पृथ्वीचें रूप बदली जालें एकदम निराकार जालें आनी रिती जालें आनी काळोख पडलो देखून ती आमकां काणी ना पूण आज आमकां पवित्र पुस्तक सांगता रिती आसली निराकार आसलें अंतकार आसलो आनी देवान कितें पळोवंक जाय तें म्हणलें आतां न्यू म्हणटात देखून म्हळ्यार आमी पवित्र आत्म्याचें कातर म्हणटाना सृश्टीचें रूप नवें करा म्हणटात की ना तो पवित्र आत्मो सृश्टीचें रूप नवें करता तो देखून तो नवें करीत आसा न्ही आतां केलां ताणें आतां कांय ताका करूंक ना आतां तो रेस्ट करता म्हळ्यार सगळें ताणें प्लॅनिंग करून दवरलां आमच्या खातीर तें ताज्या प्लॅनिंगा प्रकार घडटा आमकां तें कांय बदली करूंक जायना कोणूय सायंटिस्ट येवन दी तो बदली करूंक जायना तर ताणें घडोवन दवरलां तें तेज्या प्रकार चलता कित्याक देवाक टायम ना टायमा बगर भायर तो आतां एक एग्जाम्पल आमी पृथ्वीच्या भायर गेल्यार न्ही एक वर्स लावलें म्हळ्यार आमकां टायम ना वॉच आसल्यार कळटा पूण वॉच ना जाल्यार टायमूच ना सूर्य उदेलो सूर्य बुडलो कांयच ना देखून आमकां कळटा की देव टायम तो टायमाचे पयलेंच आसा तो ताणें रचलो टायम देखून आज आमकां कळाचें जाल्यार सस्नीक जिवीत कित्याक ताका कळात तो बाप कोण तो पवित्र आत्मा कोण तो जेजू कोण तो जेजू तोच तो कित्याक तो आयलो मनीस जावन
त्या जाणा ताका नांव दिलें जेजू म्हणून. देखून बायबलांत ओल्ड टेस्टामेंटांत जेजूचें नांव ना. ताका म्हणटलें यावे म्हळ्यार आय एम हू आय एम, नांव ना. मागीर आमी ताका वर्ण दिलें. तो हिब्रू भाशेन म्हणटात अल राफा, अल शेडाय, एडोनाय ते म्हणटात. पण तांच्या हिब्रू भाशेन म्हणटात. देखून ते एक वर्ण दिलें कित्याक तो हिलर, तो डिलिव्हरर, तो प्रोवायडर, तो प्रोटेक्टर, ताका आमी वर्ण दिलें. म्हळ्यार आमी ताका आतां आराधना करता त्या नांवा खातीर. म्हळ्यार तो कितें ताणें कितें केलें ताका आमी आराधना करता. म्हळ्यार ते हिब्रू भाशेन ताका म्हणटात. आतां आमी इंग्लिशान म्हणटा आनी कोंकणीन म्हणटात तो म्हजो राखणदार, तो म्हजो पेखणदार, कांतार म्हणटात न्ही. देखून तशें आमकां ताका वर्णोवचें आमी. ताका जाणात जाल्यार आमकां तें ससणीक जिवीत म्हळ्यार आमी ताच्या संगात आसा आनी ताच्या एकवटांत आसा. आमकां मरण ना. कित्याक आमकां देवाच्या राजांत आयले उपरांत ताणें आमकां ताच्या बरी केलां आत्म्यान. कित्याक आमी आत्मो आनी आतां दोनी संबंद जाल्यात. पवित्र आत्मो सृश्टी करता, सृश्टेचें रूप नवें केलां. तो म्हजो आत्मो आनी तो एक जाल्यात. देखून आमकां कितें कळटा आतां आमी जेजू सांगाता मरता आनी जेजू सांगाता जिवन जाता. ते जाल्यार पवित्र आत्मो म्हजे भितर येता आनी तो ससनाच्या ससनाक रावता. ते जाल्यार आमकां कळटा की आमी ससनाच्या ससनाक जियेतले आमकां मरण ना. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमकां ससनेचें जिवीत देवा वळखल्या बरी. कित्याक देवा वळखता जेजू मरिपाक, जेजू वळखता पवित्र आत्म्या मरिपाक. कित्याक आमकां पवित्र आत्मोच आमकां दाखयता जेजू कोण म्हणून, जेजू आमकां दाखयता बाप कोण म्हणून. आनी ते तेगे एकच. देखून आमकां तें इमॅजिनेशन करूंक जाय. आतां आमी संवसारांत आसा, आमी संवसाराच्या प्रकार आमी शिकता. देखून आमकां बाप आमकां शिकयता हांव कोण. देखून आतां आमी बापा लागीं प्रार्थना करतना बापा जेजूच्या नांवान आमी पवित्र आत्म्या सांगता. इगर्जेन शिकयता म्हणी त्या बाप त्या पुता म्हळ्यार त्या एक कांतार म्हणटात न्ही, तो ताच्या सांगता ताच्या थंय म्हणटात न्ही. म्हळ्यार तो तेगे जाण एकच ते जेजू आनी नांव दिलां जेजू. आनी कित्याक जेजू नांव दिलां, जेजूचें नांव म्हणटात एक येशुवा म्हणटात हिब्रू भाशेन. आतां इंग्लिशान जिजस म्हणटात, आमी जेजू म्हणटा आनी हिंदीन येशू म्हणटा. पूण तेजो मिनींग आसा देव सोडवणेचो. तो सोडवण करता म्हळ्यार तो सोडवण ताच्याच भितर आसा, तेज्या नांवान सोडवण आसा. देखून आज कितेंय मागोवंक कळना जाल्यार जेजू म्हण पळय. कित्याक आतां दुखल्यार जेजू. आतां आमी काय म्हणटात ए माय म्हणटा की ना, कांय जायना. पूण जेजू म्हणल्यार तो सैतान धांवता. जेजूचें नांव घेवंक जाय. कित्याक आमकां दूख येतना जेजूक आपोवंक जाय. त्या जाल्यार तो स्पिरीट धांवता. जेजूच्या नांवांक सगळे भियेता, संवसार भियेता. देखून ते नांव घेवंक भियेतात. कित्याक तांकां काळोखांत रावंक जाय. उजवाड येता थंय. जेजूचें नांव जाल्यार उजवाड. तांकां कांय संवसाराचें करूंक मेळना. देखून ते जेजूचें नांव घेवचें न्ही म्हणटात. देखून जेजूचें नांव घेवंक जाय, आमी घेवंक जाय. त्या जाल्यार तो उजवाड, तोच उजवाड, जेजूचो उजवाड. देखून आमी जेजूच्या नांवाक आपयतना आमकां तें सुटका मेळटा. देखून आमकां कळटा ताच्या नांवांतूच आमकां सलोसन आसा. देखून आमकां खंयचेय मागणें गोतुना, टंग्साचें आमकां वतना, स्क्रिप्चर गोतुना, सगळें कांय गोतुना जाल्यार आमकां जेजू आसा. देखून आमचे पुर्वज जेजूच्या नांवान जियेले, जेजूच्या नांवां आपोवन. देखून तांकां इतलो बायबल गोतू नासलो, तांकां शिकयतले नासले, तांचे टंग्सान उलय नासले, आमोरी तेर्स म्हणनासले. कित्याक अर्ली क्रिश्चन आसले जेजूच्या नांवानूच जियेतले, जेजूच्या नांवान. मागीर सगळे संस्कृती रिती रिवाज आयल्यो, मागीर तांची मागणी चेंज जाली. मागीर आमची रिती रिवाजी आनी ते रॉंग टिचींग जावन घेवन आमकां ते रॉंग वाटेक व्हेले आनी आमी दस्त वाटल्या. देखून आज सारकी जणवाय जायचे जाल्यार, स्वताची जणवाय जायची जाल्यार देवाच्या उतरां घेवंक जाय. खंयच्योय मिनिस्ट्री, मस्त मिनिस्ट्री आसात, ते रॉंग टिचींग दितात, रॉंग करयतात. पूण आमकां मागीर कळटा तो वेळ उतरना. पूण जेजूचे कोणी टिचींग आसात, जेजू लागीं येवचें म्हळ्यार तेज्या पुत्रान बरयलां तें आमी सोदूंक जाय सारकें म्हणून ना. देखून आज आमकां मस्त जाणांक आसा देवाचें राज सोद, देवाचें राज सोद.
आयकलां मू देवाचें राज सोद आनी तुका सगळें मेळटलें. आतां आमी नेणा आमी देवाच्या राजांत आसात म्हणून आमी देवाच्या राजांत आसा आमकां सोदूंक ना. आतां देवाच्या राजांत काम करूंक आसा इम्पॉर्टंट. देखून देवाचें राज सोद म्हणल्यार तांकां त्या टायमार म्हणल्यार जेजू आसतलो संवसारांत आसतलो तो कुडींत आसलो रक्तान आसलो आनी तो शिकयतलो सोदा पयलें देवाचें राज. कित्याक ते खाणा वरवीं खाण जायचें तांकां पिवण जायचें रावंक जायचें न्हेसण जायचें. कित्याक ओल्ड टेस्टमेंटांत बरयलां द्वितीय नियमान तें उतर पाळल्यार ताका बेसावां पाळिना जाल्यार शिराप. काल ब्रदर रोशनान शिकयलें पळय शिराप आनी बेसांव आमकां सकयल बेसांव जायचें बेसांव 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 पळय मू आमकां बेसांव जायचें बेसांवां म्हळ्यार बेसांव म्हळ्यार देवाचो अधिकार. बेसांव हांव बेसांव म्हळ्यार तुका शिकयता म्हळ्यार तुका बेसांव म्हळ्यार जेजूचे उतार कितें सांगता हांव तुका बेसांव कितें दिता हांव बेसांव आसा हांव बेसांव म्हळ्यार आशिर्वादीत. देखून हांव बेसांव आनी एक आशिर्वादीत म्हळ्यार हांव एकलो म्हळ्यार ताणें म्हाका आशिर्वाद केला. ताणें तो आशिर्वाद कित्याक हांवें दुसऱ्यांक आशिर्वाद जायचे म्हणून. आनी आशिर्वादाक तुमकां मेळटात कितें फ्रुट्स मेळटात ते फ्रुट्स ते. आतां आशिर्वाद म्हळ्यार रूट पयलें ते ना जाल्यार फ्रुट्स ना. देखून देवाच्या उतरांत रूट आनी फ्रूट. देखून पयलें रूट कळोंक जाय. तो रूट कळ्ळ्यार आमकां सर्गीचें राज आनी सल्वस्वांव कितें आनी ससनाचें जिवीत कितें म्हूण कळटा. आनी तें रूट जावन आसा देवाचें उतर. प्रेज द लॉर्ड. देखून त्या उतराक आमी समजूंक जाल्यार आमकां देवाचें राज आमच्या भितरच आसा आनी आमी त्या सैतानाक जेजूच्या नांवान डावणूंक जाता. देखून ते राजांत आयल्यार मात राजाचे नियम कळटात. देखून आमच्या संवसाराच्या राजांत आयल्यार नियम कळटात राय चेंज जातात. देखून आमी संवसाराच्या नियमांक कशें वता आमचें कितें रेशन कार्ड आज 5 किलो मेळटा फाल्यां एकलो येतलो 10 किलो आमकां गोतूच ना 5 किलो घेवन येता आनी 5 किलो तो दवरता एका खबर ना म्हणून पळय म्हणा. पूण आतां आमकां रूल कितें आसा रेगुलेशन कितें कायदो येयलो न्ही आतां 5 न्ही 10 किलो जालें ते सांगिनात. कित्याक ते पयलें कांय आतां रिन्यू करूं ना कांय करूं ना. देखून ते येता. देखून आमचे देवाच्या राजांत आतां तेंच देवाचें उतर त्या उतरा प्रकार चल्ल्यार न्ही आमकां तेंचो सल्वास्वांव आमकां मेळटा. कितें जेजून केलां तें आमकां मेळटा. सल्वास्वांव कितें जेजून कितें केलां तें आमचें. मेल्या उपरांत तें न्ही आमचें आतां सल्वास्वांव मेळ्ळो ताका आतां मेलो उपरांत ताका तेज्या आत्म्या बसत मागा ताका सल्वार करच्याक वय मू आमचें थिंकींग तें रॉंग टिचींग एक्चुअली. देखून आमकां सल्वार केलां कित्याक आमकां सोडवण दिला जेजून. अजुनूय आमकां वचून सोडवण दी जेजू म्हाका बरो कर जेजू म्हाका बेसांव आनी बर जेजू म्हाका सुटका दी जेजू ही आमचें मागणें. म्हळ्यार आमचें मायंड तेणें रिन्यू करूं ना. देवाच्या राजांत आयल्या पूण देवाच्या राजाचे रूल्स गोतून आमकां. देखून आमी संपडून पडल्या. देखून आमी ब्रदराक सोगता टिचराक आनी हे मिनिस्ट्री ते मिनिस्ट्री ह्या जायना तें जायना म्हणटा. कित्याक देवाचें राज जाता भितर भितरच पवित्र आत्मा म्हज्या भितरच आसता ताजे लागीं उलयना हांव. पूण ब्रदर सिस्टर ताका पळयता. कित्याक आमकां आज कळ्ळां पवित्र आत्मो म्हजे भितरच आसा. तोच डॉक्टर म्हजे भितर आसा शिकोवणदार म्हजे भितर आसा म्हजो कर्ता म्हळ्यार क्रिएटर म्हजे भितर आसा म्हाका जीव दिल्लो म्हजे भितर आसा. देखून ताजे लागीं आमी उलयना. आमी सोदता म्हाका मागण्यान दवर म्हाका बेसांव आनी बोर म्हाजे एक स्क्रिप्चर दी म्हाका हें हें कितें जाय तें आमी भोंवता. कित्याक आमकां देवाच्या राजाचें गूट आमकां गोतू ना. कित्याक देवा लागीं आमी उलयना आमी मनशा लागींच उलयता. मनशांक देवाचें काय म्हणटा देवाचें मान दिता मनीस. पूण ना जेजू तुमचे भितर आसा म्हजे भितर आसा. आत्मो जेजू जावन आसलो कुडींत तो एक लिमिटेड म्हळ्यार एकच कडेन वयतलो तो जुवांत जॉन जुवांव आसा पळय ताच्या घराक गेल्यार पेद्रूच्या घरा वचूंक जायना. पेद्रूच्या घराक जाकोबाच्या घरा वचूंक जावना. जाकोबाच्या घरा गेल्यार आंद्रूच्या घरा म्हळ्यार लिमिटेड तो कुडींत आसलो. पूण आज तो आत्म्यान आसा. तोच तो पवित्र आत्मो आतां तो अनलिमिटेड तोच तो तुज्या भितर आसा तोच म्हज्या भितर आसा. देखून सर्गीचे राज
म्हज्या भितर आसा, देव म्हजो काल म्हणटात राय म्हज्या भितरच आसा. आमी राय लागीं उलोवंक जाय. देखून आमकां कितेंय कळना जाल्यार तो ताच्या उतरांत उलयता, बायबलांत ताजें उतर ताजीं उतरां आमी समजूंक जाय, शिकोवंक जाय. पयलें वाचूंक जाय, शिकोवंक जाय आनी समजूंक जाय. आनी तेंच आमकां करूंक जाता. आमकां अधिकार दिला जेजू ताचें नांव आनी ताची अधिकार म्हळ्यार ताची कृपा दिल्या. कित्याक आमकां ताचें नितीवंतपण आमकां दिलां. प्रेज द लॉर्ड. काल आमकां सिस्टराक विचारलें, ती सिस्टर तुका सांगलें न्ही पातकी गी म्हणून. तूं कितें म्हणलें? हांव पातकी. कित्याक तिका नॉलेज ना. तिका बावतेज मेळ्ळा, वय मग बावतेज मेळ्ळा मग बॉर्न अगेन जाल्या, पूण ताका रेशन कार्ड तिणें पळोवना. रेशन कार्ड हें तिका बॉक्सिला म्हणून. आनी ती म्हणटा आजुनी हांव पातकी म्हणटा, वय गी ना. तशें आमी पातकी म्हणटा, आमकां रेशन कार्ड पळोवना म्हळ्यार हें बूक पळोवना. त्या बुकान बरें रेशन कार्ड पळयलां, तुजी पातकां बॉक्सिलान, ते खुर्साक खिळयल्यान, तुका नितळ केलां. आतां कोण तूं? नितीवंत. कोण? तुजें न्ही, तुज्या कामान न्ही, जेजूचें नितीवंतपण तुका दिलां. देखून हांव म्हणटा, हांव नितीवंतपण मेळ्ळां म्हाका जेजू वरवीं. म्हजें नितीवंत म्हणी म्हजीं कामां न्ही. हांवें उपादेश पाळले, हांव सगळें दान धर्म केले ना, पूण जेजूक सत मानल्या वरवीं ताजें नितीवंतपण म्हाका मेळ्ळां. देखून हांव आत्म्याचो पातकी न्ही, हांव नितीवंत. देखून आमी ते उलयतना ते आमी तेंच रॉंग उलयता, जेजूच्या उतरा विरोध उलयता. त्या दाडा तें जावन आसा पाताक. देखून हांव पातकी म्हणटना तूं पाताकच म्हणटाय, तूंच पाताक हांव उलयताय. कित्याक देवान कितें केलें, जेजून कितें केलें तूं मानून घेयनाय. आनी तूं म्हणटाय हांव पातकी, जेजू म्हणटा तूं नितीवंतपण, कित्याक तूं मानून घेयनाय. देखून आज आमकां देवाचें उतर मेळ्ळां जाल्यार आमी ताच्या उतरा प्रकार आमी उलोवंक जाय आनी तें आमचें करून घेवंक जाय. कित्याक आमी ताचीं भुरगीं, ताणें आमच्या खातीर केलां. आमी ताचीं भुरगीं म्हळ्यार ताचे सांगात आमी जिवंक जाय, ताचे उतरा प्रकार जिवंक जाय. तो कितें शिकयता तेंच उलोवंक जाय. देखून आमकां तें पास्ट टेन्स म्हळ्यार जाल्लें. जेजून म्हाका गूण केलां. आतां जेजू गूण करता आमचें थिंकींग. पळय मग संवसारांत आसा सगळे म्हणटा तें तूं फोटी मारताय, फोटी मारूंक शिकयताय, फोटी उलोवंक शिकयताय. ना, फोटी मारता तो सैतान. जेजू सत म्हणटा. जेजू म्हणटा तुका गूण केलां. केदाळ गूण केलां? 2000 वर्सां पयलें गूण केलां. देखून काल एक भाव म्हाका एक मिनिस्ट्री करूंक मेळ्ळें फोनार. आनी तो अकस्मात एक्सिडेंट जालें, पडलो. तर कांय मार जावना, पूण डॉक्टर सांगता कितें जालें म्हणून. तो सांगता ना कांय जावना म्हणलें ताका. ओके. आनी त्या तकलेक मार जाला, पांयांक मार जाला, हाताक मार जाला, दूख आसा, हॉस्पिटलांत आसा. तर हांवें कितें म्हणलें, क्रिस्तांव घे म्हण विचारलें पयलें. कित्याक कोण म्हण म्हाका गोत्तू ना. तर वय क्रिस्तांव म्हणलें. तर जेजूक सत म्हणटाय गी, वय पूण तुका जेजू बरो करता गी. तो सांगता करता. तर तूं क्रिस्तांव न्ही म्हणलें. कित्याक तूं मानून घेयनाय जेजून कितें केलां. देखून मागीर ताका समजयलें आनी ताणें एग्री जालो. मागीर ताका परत ताणें विचारलें. तो सांगता ना जेजू बरें करता. ना, ताजें मायंड ताणें रिन्यू करूं ना. परत्यान विचारलें. मागीर तो म्हणलो आतां ताका कन्फ्यूज केला हांवें, गूण केला गी या गूण करता. नाल्यार गूण केलां. आतां ताजें सारकें उतर आयलें, गूण केलां म्हणून. ओके. आनी ताका सांगलें अर्गां दी जेजूक. सगळें गूण केल्या, तुजें दूख गेली, तुजे केस कितें मोडटले ते सगळे गेले, कांय प्रॉब्लेम ना तुज्या हातूं, तूं सगळो नितळ जालें. कित्याक जेजू. आतां पयलें दिसता. मागीर ताका सांगलें काजाळ तें गूण जाल्लें 2000 वर्सां पयलें. आतां कशें तुका कळ्ळें? तूं आतां जाल्लें. कित्याक म्हळ्यार एक 40-50 वर्सां जातलीं ताका. आतां 40 वर्सां पयलें तो जल्मल्लें. आत्म्यान देवा बापा लागीं आसलें, कुडीन 40 इयर्स पयलें आसलें. पूण ताचें बॉर्न अगेन जाल्यार तुजें सगळें ताज्या आत्म्यान घालें तें सगळें.
पूण खंयचे संदर्भ येताना आतां सैतान तुमकां प्रयत्न करता ताच्या रजाक उडोवंक. तो एक एक्सिडेंट करन कितेंय प्रॉब्लेम करन तो देवातान पयस करूंक शकता. देखून आमी कितें उलोवंक जाय, जेजू पयल्यान तें प्रोविजन दवरलां आनी तें आमकां करूंक जाय. जेजू तुज्या गायनी गूण जाला आत्म्यान. आतां आत्म्यान तें मन बंद करता, बंद आसा आनी मन उक्तें जाल्यार आमच्या कुडींत येता. देखून आमचें मन बदली करूंक आमकां शिकायचें. कित्याक जेजून केलां तें आमकां आत्म्यान मेळ्ळां, स्पिरिटांत आसा आमचें. म्हळ्यार कितें आमकां बॉर्न अगेन जाताना आमच्या आत्म्यान येता, बावतीन आमच्या आत्म्यान जाता आनी आत्मो नितळ जाता. देखून आमी आत्मेन देखून आमचें मन बदली करूंक जाय आनी मन बदली करतना आमच्या कुडीक मेळटा तें आमचें नॉलेज. देखून नॉलेज नासतना जायना. कित्याक तें अंडरस्टँडींग जायचें देवाचें उतर कितें कशें म्हणून. देखून ताका तको समजतात जेजू करता म्हणून. कित्याक आमकां तशेंच शिकयलां जेजू बरो करता, जेजू बरो करता. पूण कदळां 2000 वर्सां पयलें जाल्लें. आतां तूं 50 वर्सां पयलें जल्म जालाय, पयल्यान तुजें घालां एकावंटांत घालां. ब्रदर रोशनान काल शिकयलें म्हणून एकावंटांत घालां. पूण आमी काडचें काम आमचें. तो जल्म जाल्या तक्षण तेज्या एकावंटांत घालतात. देखून आमचे ते आमचे सरकी संवसाराचे बापूय आसा पळय तांचे भुरग्यांचे एकावंटांत घालतात. जल्म जाल्या तक्षण एक राशी तेज्या भुरग्याचेर घालतात. आमकां गोत्तू नासतलें आमी सोन पडलां, पूण एकच एमावंट घालतात आनी ते वाडोवन वता. तेजें शिकाप जाता तांतूं, तेजें काजार जाता, सगळें जाता त्याच पयशान जाता. देखून आमकां तें गोत्तू ना. देखून आमी चलवल्या. देखून ते जल्म जाल्या तक्षण ते पयशे घालतात आनी ते वाडूनच वतात. देखून तें आमी शिकोवंक जाय. देखून जेजून तशें केलें. आमचें आत्मी कितें जायचें जाल्यार आमचें ताणें आत्म्यान केलां आनी तें आमचें कन्न घेवचें चॅक बरोवन कित्याक पयशे घेतात पळय तशेंच आतां जेजूचें उतर म्हणून भोंवडटान तें ताणें कितें केलां आमचें कन्न घेवचें. ताका हिलींग जाता. प्रेज द लॉर्ड. कळ्ळें मू. आतां कोण तूं नितीवंतपण जेजूचें. आतां तूं नितीवंत पातकी न्ही. पातकां आमी करता तें मनान करता. कित्याक मन आमचें बदली जावना म्हणून आत्मो नवो जाला. कित्याक आत्मो कूड ना. कूड टेम्पररी. ती कूड वेतली मातयेन मेळून सगळें वेतलें. पूण म्हजो आत्मो देवा सर्वे येतलो. कित्याक देव पवित्र आत्मो आनी हांव एक जाला. तो नाश जावंक दिना. तो ताजो ताणें मोलाक घेतला. ताचें मोल आमी फारीक करूंक जायना. ताणें रक्तान आमकां घेतलां. ते रगत आमी वेस्ट करचें न्ही. देखून ते आमकां नॉलेज आमकां देवाचें उतर दिता. प्रेज द लॉर्ड. देखून तें सस्नेक जिवीत म्हळ्यार बापाक जाणा जावचें पुताक जावन, पुताक जाणा जावचें पवित्र आत्म्यान जावन. आनी पवित्र आत्मो आमकां शिकयता. आज सगळ्यांक शिकयता पवित्र आत्मो म्हळ्यार तोच जेजू. कुडीन तो नांव घेतलें जेजू. आत्म्यान तो आत्मोच तोच बाप. देखून आमी म्हणटात श्रेश्ठ देव म्हळ्यार जेजू इज द जिजस इज द मोस्ट हाय गॉड. देखून आमकां तें सस्नेक जिवीत. आमी आतां जेजू सांगात आसा. आमी सांगता म्हळ्यार जेजून पयर म्हणलें म्हजें मांस खाता म्हजें रगत पियेता म्हळ्यार तें आत्म्यांत कुडींत न्ही. आतां एक उंडो आनी रगत कुडीक जायचे. कुडीक आनी आत्म्याक अंतर आसा. ते मदें सोल आसा म्हळ्यार मायंड कांय जायना. कुडीचें आत्म्यांक जायना, आत्म्याचें कुडीक जायना. पूण आत्म्यांतान मनांतान कुडीक येवंक जाय. देखून कुडींतान आत्म्यांक वचना. देखून कुडींतान आत्म्यांक वता आमचें देवाचें उतर मात आयकता तें स्पिरीट. आमी आयकता आनी आयकतना कितें समजतना आमी दोळ्यांत विजन करता. पळयता दोळ्यान समजल्या उपरांत वैगी ना. मागीर तें काळजान दवरता. काळजान दवरतना आमकां कितें गरज पडटना तें आमी उलयता आनी तें उतर काम करता आनी तें आमचें सलोसांव घेवन येता. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमचें काळीज कितें आसा तांतू सकट भरतात. पयलें काळीज नितळ करीची. म्हळ्यार आतां पळय बीं घालतना गादो पोसतात, मोव करतात, माती मोव करतात, सगळें उदक सकट घालतात मागीर बीं घालतात. देखून आमचें पयलें काळीज फर्टल करीचें म्हळ्यार कितें एक सार म्हळ्यार सार भरयल्लें. देखून तें बीं घाल्यार कितें जाता. कितें माती चॅक करूंक जाय. मातयेन कितें आसा अवगुण आसा तें सोदून काडूंक जाय. कितें गरज आसा तेंच घालूंक जाय. नाजाल्यार आमी ओट्राशी कितें घालता की ना मागीर दोश दिता हें बीं सारकें ना, कीड आयली सकट आमी म्हणटा. पूण माती सारकी ना जाल्यार प्रॉब्लेम त्या झाडाचें न्ही मातयेची. माती सारकी ना देखून बियाची प्रॉब्लेम न्ही. बी सारकी आहा
पूण ती माती सारकी ना म्हणून ते बी सारकें जायना आनी झाडूय कीड खाता आनी मरता. प्रेज द लॉर्ड. देखून आतां माती चॅक करूंक जाय. देखून आज जेजू सांगता तुजी माती पयलें चॅक कर. म्हळ्यार आर्ट म्हणजे तुजें काळीज म्हळ्यार थंय काळीज म्हळ्यार एक्चुअली स्पिरीट आमचो आत्मो. देखून आमचें पयलेंचें जेजू आसतना तो काळजा विशयान ते शिकयता. तुजें काळजाचें आतां मेल्या उपरांत तो आत्म्याचें शिकयता. आत्मो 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 तें आमी जाणून जावंक जाय. काळीज आनी आत्मो सेम. पूण तो ओल्ड टेस्टामेंटांत काळीज आतां न्यू टेस्टामेंटांत आत्मो. प्रेज द लॉर्ड. समजलात न्हू. ते समजून कळून घेतले ताका तुमी आनंद भरीत आनी एक शांती भरीत जिवन जियेता जाल्यार पवित्र आत्म्या सांगता. देखून आमचे हांगा येतना समजूंक जाय. मागणें शिकयना आमी. मागणें ना. मागणें म्हळ्यार बापा लागीं उलोवचें. ताणें कितें केलां ताका प्रेज करचें, ताका वर्शिप करचें. तूं राकोंडा, तूं मोगाळ, तूं ताका वर्णयचें. कित्याक आमकां जाय म्हणून, ताका जायचें म्हणून ना. आमकां जाय म्हणून आमी वळयता. ताका आमी तें वळयता तें ऑटोमॅटीक आमकांच मेळटा. देखून तो सांगता न्ही तुमी बेसांव दिया तुमकां तें बेसां मेळटलें. तुमी सिरप दिया तुमकां तें सिरप मेळटलें. देखून आमी उलयतना कशें आमचें जीब सांबाळूंक जाय. आमी उलयतना बेसांव दिवचें. सिरप तो दिल्यार आमकांच मेळटा. तो बेसांव दिल्यार तें आमकांच मेळटा. आमचें बऱ्या खातीर जेजू म्हणलां तुमचेर आसा. तुमकां स्वतंत्र दिलां. तुका हांव प्रेशर करिना तूं हेंच म्हण तूं तेंच म्हण ना प्रेशर करिना. तो सांगता म्हज्या उतरा प्रकार तो उलय. देखून जेजूय तेच्यान उलयलो. बापान कितें सांगलां तेंच उलयलो तो. ताजें उलोवना. कित्याक मनीस जावन आसलो. देखून बापात कितें उलयता तोच उलयतलो. देखून आज जेजू आमकां पवित्र आत्म्या द्वारे शिकयता म्हजें उतर उलय पुता. तो सांगता पुता म्हूण आपयता आमकां. देखून इतल्या मोगान आपयता. ही पातकी जावन तो आमकां तो आयलो. आमचे खातीर तो मेलो आनी आमकां ताणें सोडवून दिल्या आनी आमी तेज्या राजांत आतां काम करता. आमी राज सोदिना. आतां राजांत काम करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. कळ्ळें मू. आतां राजांत काम करूंक जाय आमी. तें जेजूक मानवता. काम तें करचें कशें. आतां कितें काम. आतां जेजून केल्लें काम तेंच आमकां करूंक जाय. तें काम खंयचें. आतां स्क्रिप्चर घाल ब्रदर. लूक 4:18. देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुड्यांक दिश्ट, दणसतेल्यांक सवकसाय बसोवंक आनी सरस्परान दया माया दाखोवचें वरस पसारोंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. प्रेज द लॉर्ड. हें उतर उलयतना एक स्लोली उलोवंक जाय. अर्थ बरें उलोवंक जाय. म्हळ्यार तें कळाचें. आमी अशेंच उलोवंक गेल्यार न्ही वाचल्यार न्ही कांय समजना. देखून आतां पळय देवाचो प्रेरक आत्मो. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हळ्यार 3 वर्ड. आमी आत्मा म्हणूंक जाता न्ही. कित्याक हांवूय आत्मो. आतां प्रेरक म्हळ्यार आमकां तो शिकयता. आमकां तो वर्णयता तो कोण म्हणून. प्रेरक म्हळ्यार तो प्रेरण दिता. आनी तो कोणाचो. देवाचो म्हळ्यार तो पवित्र आत्मो. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. आतां हांव म्हणटा प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. कित्याक जेजून तें म्हणलें. आतां हांवूय म्हणटा. कित्याक म्हाका ताणें बावतीन दिला आनी म्हाका ताणें नवी जिवीत दिलां. जेजू सांगता आनी तो म्हजे भितर आसा आनी हांव आनी तो एक जाला. त्या वेळा आमी म्हणूंक जाय जेजूचो पवित्र प्रेरक आत्मो म्हजे भितर आसा. आतां तो म्हजे भितर आसा. म्हजे वयर आसा. म्हजे सांगाता आसा. कित्याक हांव ताज्या उपस्थितींत आसा. प्रेज द लॉर्ड. तें आमी जें इमॅजिनेशन करूंक जाय आनी बिलीव करूंक जाय. इम्पॉर्टंट बिलीव. मागीर ते कितें म्हणटा. कित्याक दिला म्हजेर आसा. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. आतां इंग्लिशान पयलें अभिशेक म्हळ्यार एनॉयंटींग. एनॉयंटींग म्हळ्यार कितें. तेलांत मागचें. तेल घालतात आनी तें पवित्र आत्मो येता म्हणून ते कित्याक एक गुर्त. ऑयल इज अ गुर्त. ऑयल एक गुर्त पवित्र आत्म्याचो ऑयल. आतां ऑयल कित्याक मसाज करता वय की ना. आतां भुरग्यां ल्हान भुरग्यांक मसाज करतात. कित्याक करतात. मसाज कित्याक करतात जाता तुमकां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आतां त्या भुरग्यांची हाडां पळय ल्हान भुरग्यांची आतां ती घडां घट जायची. ऑयल तें
गण ते मसाज करतना ते घट जातात हाडा देखून आमकां आतां मसाज करता ऑयल करता आमचें घट जायचें म्हणून कित्याक आत्म म्हळ्यार आमी बळिश्ट जायचे आनी तो बळिश्ट जातना कित्याक ऑयल हे पवित्र आत्म्याचें सिंबल पूण देवाचें उतरच स्पिरीट आनी तें उतर येतना आमचो आत्मो स्ट्रॉंग जाता त्या वेळा अभिशेक उतर जायचे उतरांत अभिशेक जाता आतां उतरच पवित्र आत्मो आनी तें उतर मेळटना आमकां अभिशेक जाता इंग्लिशांत पयलें बरयलां कित्याक अभिशेक केला दुर्बळ्यांक बरी खबर खंयची बरी खबर देवान कितें केलां म्हळ्यार आतां जेजून कितें केलां सो दुर्बळ्यांक कोण ताका नॉलेज नासली म्हळ्यार देवाचें सुवार्थ नासली जेजूची खबर नासली तांकां ती दुर्बळी म्हळ्यार जेजूक आशेतात पूण जेजूक कोण ताका दिनात ती एक जेजू आशेतात म्हळ्यार ते जिवीत आशेतात पूण दिनात देखून आमकां ताणें मागलां आमकां ताणें भरलां तो आमच्या भितर आसा आतां कित्याक भरलां ताजें सुवार्थ प्रगट करूंक देखून आमकां देवाच्या राजान हेंच काम करूंक दिलां आतां आमकां देवाच्या राजान आसा आमी आतां देवाच्या राजांत आसा तुमी कळ्ळें मग तें ससणीक जिवीत म्हूण कळ्ळें मग तुमकां ससणीक जिवीत कळ्ळें मग तें ससणीक जिवीत देवा बापाक वळखोवचें तें ससणीक जिवीत आमी ससनांत जियेता कूड सिमेस्त्रेन वयतली कूड सिमेस्त्रेन ना आमी आतां कोण मेल्या उपरांत कितें सोदता सिमेस्त्रेन सोदता हांकां सिमेस्त्रेन आसात म्हणून न्हिदल्यात म्हणून ती कूड न्हिदल्या ती कूड माती घाल्या जाल्यार आमी सिमेस्त्रे वयता तांकां प्रार्थना करता कांय फायदो ना रॉंग नॉलेज पूण आमी सांगूंक जायना पूण म्हजें नॉलेज म्हणजे आतां पवित्र आत्मा शिकयता ना तो आत्मो जेजू सांगता गेला आनी जेजू मुखार आसा जेजू सांगता आसा कित्याक पवित्र आत्मा आनी तो एक जाल्लो कित्याक बावतिजमान तो नवो जाल्लो तेच्या सर्गीच्या राजान आयिल्लो तो पूण ताणें काम करूं ना सर्गीच्या राजाचें काम करूं ना ताची जट्टी घेतलो कित्याक खंय करूं नाय प्रेज द लॉर्ड देखून आज आमकां हेंच काम करूंक आसा जेजूची सुवार्थ प्रगट करूंक आसा ती खंयची सुवार्थ ताणें म्हाका अभिशेक बंदेल आशिल्ल्यांक सुटका खंयची बंदेन जैलांत आशिल्ल्यांक सुटका न्ही त्या गुलापणांत आशिल्ल्यांक सुटका म्हळ्यार सैतानाच्या बंदोड्यांत आशिल्ल्यांक सुटका सैतान दिसना तो आमकां बंदन दवरता कित्याक आमी रॉंग उतार उलयता देवाच्या उतरा विरोध उलयता आनी रॉंग आमचे चिंता देवाच्या उतरा विरोध आसा त्या वेळा तो सैतान एटॅक करता त्या वेळा आमी ताच्या बंदोड्यांत आसता देखून आज आमकां जेजूचें उतर दिलां आनी ताजें सकत दिला म्हळ्यार कृपा दिला आमकां नितीवंतपण दिलां देखून त्या सैतानाक बोट दाखोवन सांगूंक जाता जेजूच्या नांवान म्हज्या कुडींतल्यान भायर सर आतांच्या आतां ना जाल्यार तुका शिरप दिता मुळांतल्यान वच करगून वच आनी दर्यांत वचून पोट देखून आज आमकां अधिकार दिला देवाच्या राजान आसतना मात तें काम करूंक जाता देखून आमी देवाच्या राजान आसा आमी आतां आमकां काम करूंक आसा देखून आमच्या देवाच्या राजान काम करतना आमकां कितें नेसेसरी म्हळ्यार नीड तो आमकां दिता कित्याक आमकां जाय जेवण राव आनी न्हेसाण तें इम्पॉर्टंट न्ही रोटी कपडा मकान देखून तें आमकां तो दिता आमकां भरपूर मापान जमोंक न्ही आमचें तें यूज करूंक देवाच्या राजा खातीर देखून आमकां देवाच्या राजा खातीर कितें करूंक जाय तें आमकां दिता त्या वेळा आमी देवाच्या राजान काम करतना न्ही आमचें कुटुंबाचें काम ऑटोमॅटीक सेफ जाता आनी सारकें जाता प्रेज द लॉर्ड देखून आमीच काम करिना आमकां बेन दिसता आमकां लज दिसता आमकां नॉलेज ना जाल्यार आमी जबाबदार आमच्या कुटुंबाक देव न्ही सैतानी न्ही आमी जबाबदार कित्याक सैतान राखून आसा आमी चूक करीचे म्हणून आनी तो आपूण व्हरता पूण देवा लागीं पाटी येतना देव आमकां बक्षिता ताणें कृपा दिला आनी कृपे मरीत आमी परत्यान जेजू लागीं येता सांगता आनी हांव चुकलो आनी तो म्हाका बक्षिता तेजो 7 आनी 70 पटी बक्षिता कित्याक म्हणल्यार ताणें आमकां बक्षिला आनी आजुनूय तो बक्षिते आसता खंयचेय पाताक केल्यार तो बक्षिता येना बक्षिता तो बक्षिता जाल्यार तो सांगता तूंय बक्षी 70 आनी 7 पटी तें मिस्टेक केलें जाल्यार तूंय बक्षी कित्याक तुका बक्षिला देखून तुवें बक्षूंक जाता देखून आज तें नॉलेज आमकां मेळ्ळा देखून आतां आमकां इजी बक्षूंक जाता कित्याक ताणें आमकां बक्षिलां म्हज्या लागीं तें बक्षणें आसा जाल्यार म्हाका बक्षूंक जाता पूण तें हांव बक्षिना जाल्यार म्हजें बक्षणें वेता प्रेज द लॉर्ड देखून तें आमकां जेजू शिकयता तूं बक्षी तुका कितें बक्षिलां पयल्या टेस्टामेंटान पयलें तूं बक्षी आनी यो आतां तुका देवान बक्षिलां जेजून जेजू मरिफात
आतां आमकां बॉक्सांड मेळ्ळां आमकां म्हज्या दुस्मनाक बॉक्सोंक इजी जाता. प्रेज द लॉर्ड. देखून आज आमकां तें सर्गींच्या राजांत आयलां मात तें आमकां करूंक जाता. सर्गींच्या राजांत ना जाल्यार करूंक जायना. देखून आमकां सर्गींच्या राजांत आसा आमी आनी सर्गींच्या राजाचें काम करचें म्हळ्यार आमकां बंदडांत आशिल्ल्यांक सुडका. आतां कुरड्यांक दिश्ट. कुरडे म्हळ्यार येचो न्ही कोरडे. कोरडे म्हळ्यार आत्मीक कोरडे. तांकां गोत्तू ना खंयचे सत खंयचे फोटो ह्या मिनिस्ट्रीको त्या मिनिस्ट्रीको यो ब्रदर तो ब्रदर खंय पडटात खंय धडटात मागीर डंप करून पडटा तांकां खालोंक जाय बिलोंक जाय खंय गेलीं गोत्त ना. मागीर फिलींग कांय जायना तांचो फिलींग. देवाचें उतर तें सत्संग जी येता आनी तें उतर पवित्र आत्मा म्हजे भितर आसा जाल्यार हांव कार्य करता. म्हाकाच करूंक जाता. अभिशेक म्हाकाच करूंक जाता. म्हाकाच हिलींग करूंक जाता. म्हज्या भितर आसा पवित्र आत्मा. म्हणजे देवाचें राज म्हज्या भितर आसा. डॉक्टर म्हज्या भितर आसा आनी तो डॉक्टर हांव म्हणजे आमकां शिकयता आनी तो आमच्या तावन करूंक जाता. आमकां ह्या वाटेन वचूंक ना ह्या स्थितीन वचूंक ना हिचीन वचूंक ना. पूण आतां जेजू आमकां पवित्र आत्मे द्वारे शिकयता. तुका दिला तूं कर. सर्गीचें राज भितरच आसा तुज्या. भायर कित्याक धांवता तूं. देखून भायर कित्याक धांवता आमी शिकोवंक. तें शिकोवन म्हणल्यार उपरांत आमकांच करूंक जाता. देखून आमकां एनॉयंटींग येयल्यार पडल्यार कांय जायना. फिलींग मागीर पोटोन ते भायर गेले पळय तांकां तांचे चालू जाता पुरा. ओके हिलींग जाता. मागीर तांकां कितें उरता म्हणल्यार तांकां चलता. देखून देवाचें उतर ताका एक उतर उलय इन्सल्ट कर ताका कळटा तो कितें म्हणटलो म्हणून. ताका इन्सल्ट करिना जाल्यार तो देवाचें उतरांत आसा. स्वामी आतां तुका इन्सल्ट केलें तुवें म्हाका इन्सल्ट करता जाल्यार तुका कळटा म्हाका कळटा तूं देवाच्या उतरांत आसा की ना म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. देखून देवाच्या उतरांत प्रिचींग करता ते टिचींग करता तांच्या उतरांनी कळटा. जेजू म्हणटा तेज्या उतरांनी तुमकां समजता तो म्हजो मनीस की ह्या सैतानाचो मनीस. तो एक्टींग करता पूण उतरांनी तुमी पाळोवंक जाय. तेजें उतर खंयचें म्हजें उतर की ह्या संवसाराचें उतर. देखून आज कळटा तें उतरान पळोवन जाय. कोण संवसाराचें उतर उलयता जाल्यार तो सैतानाच्यान उलयता आनी देवाचें उतर उलयता देवाच्यान उलयता. देखून आज आमकां कळटा इवन प्रिचर जाल्यार कोणी आसूं दी तो. ओके खंयचो प्रिचर आसूं दी कोणतो व्हडलो प्रिचर तें उलयतना तेजें उतर परकिता. कित्याक देवाचें उतर तो उलयना संवसाराचें उतर उलयता. तातूंय मोसोर येता राग येता जिद्द येता. तेदा कळटा तेजें फ्रुट्स. देखून फोग ना समाधान ना शांती ना आनी काय म्हणटात पेशंट ना कांय ना. प्रिचींग करता. देखून आमी तशें प्रिचींग करता आमचे लागीं ना जाल्यार आमचे फ्रुट्स पळोवन न्हू सांगतात. फ्रुट्स पळोवंक जाय खंयचो मनीस. देखून तें आमकां आज पवित्र आत्मा मेळ्ळा जाल्यार आमकां कितें करप जाय. दिश्ट म्हळ्यार आमची दोळ्याची दिश्ट म्हळ्यार आत्मीक दोळे उगते जायचे. कित्याक आमकां आतां उगते जाल्यात. आतां सांगलें कोण आतां सिस्टरीक सांगलें तूं पातकी घे म्हणलें ती पातकी म्हणटली. ओके तुका समजून नासतली. आतां कळ्ळें. आतां कोण ती नितीवंतपण जेजूचें. आतां तिचे दोळे उगते जाले. देखून ते म्हणटा कुरड्यांक दीस म्हळ्यार आमी कुरडेच आजुनी. देवाच्या राजांत आयल्यार कुरडे आमकां गोत्तू नासत. आतां दोळे उगते जाले. आतां हांव नितीवंतपण. आतां कळ्ळें की ना. आतां काळजान तें बी गेलें. आतां ती आतां म्हणटली हांव नितीवंतपण जेजूचें हांव नितीवंत जेजूचें. आतां आमकां म्हणटात कशें आसाय म्हणल्यार आय एम ओके आय एम वेल आय एम गूड हांव बरें आसा म्हणटात की ना. पूण ते संवसाराचें उतर. पूण जेजू म्हणटा तूं सांग आय एम ब्लेस्ड. खंयचें आहा तुजें खंयचें ब्लेसींग दिसना. तुज्या लागीं गाडी ना मोटर ना हें तें ना कांय ना. ब्लेस्ड म्हणटा परत म्हणटा आय एम ब्लेस्ड. तो कित्याक देवाचें उतर म्हणटा. देवान ताका म्हणलां जेजूचें उतर म्हणटा तो देवाचें उतर म्हणटा आय एम ब्लेस्ड. त्या वेळार तो शांतीन आसता. कित्याक रेस्टेड आसता देवाच्या उतरान. ताका उतर मेळ्ळा तो शांतीन रेस्ट म्हणटा न्हू. देवाचें उतर मेळ्ळा तुका शांतीन गेल्ली की ना. आतां कळ्ळें की ना सिस्टर. आतां नितीवंतपण आतां रेस्टार आसा तो. आतां हांव नितीवंतपण पाताक ना तें पताक मनांत येयलें तें आमी जेजू लागीं गेलें तें ऑटोमॅटीक तें वॉक्स जाता. पूण तें आमच्या काळजाचें पताक वचो नासलें. आतां मेल्लो स्पिरीट. आतां जेजू जिवन जालो. आतां हांव जिवन जालो जेजू सांगाता. देखून आतां नवो जालो. आतां जेजूचें नितीवंतपण म्हाका मेळ्ळां. आतां हांव धैर्यान म्हणटा हांव नितीवंतपण म्हजे दोळे उक्ते जाले. देखून आतां हांव उलयतां आय एम ब्लेस्ड. त्या वेळार तो मुक्कलो म्हणटा म्हजे लागीं गाडी आसा म्हजे लागीं सगळें आसा हांव कित्याक शांतेन ना.
आनी ह्यो कांय ना तुला ब्लेस ब्लेस म्हणटा हांव कित्याक ब्लेस म्हणना कित्याक ताका समजोणी ना ताचे दोळे उक्ते जावनात देखून आमकां शिकोवंक आसा तुजे दोळे उक्ते कर म्हजे दोळे उक्ते आसात पूण आत्मीक दोळे बंद आसात तुजे 2 दोळे आसात वय मग आत्मीक दोळे आनी फिजिकल दोळे देखून 2 दोळे सगळे संवसाराचे दिसता ते उलयता आत्मीक दिसना ते उलयता जेजून कितें केलां देखून ते आत्मीक दोळे उक्तण कोण म्हूण हांगा सांगला कोरड्यांक दिश्ट दी फिजिकली जाता पूण आमकां अधिकार दिवन जेजूचें पूण तें नॉलेज मेळचें जाल्यार तेजे आत्मीक दोळे उक्ते जावंक जाय देखून आतां आमकां कळ्ळें आमकां बक्षिलां आमकां नितीवंतपण मेळ्ळां आमकां कुरपा दिल्या आमकां काकोड दाखयला आमकां मोग दयला आमकां आत्मो दिला वय मू आतां कळ्ळें आमचे दोळे उक्ते जाले पयलें पवित्र आत्मा येतलो आमकां बक्षयतलो आमकां काकोड दाखयतलो आमकां कुरपा दितलो आतां ते म्हणटा न्ही कुरपा दी कुरपा दी कुरपा दी म्हणटा वय मा इगर्जेन म्हणटा कुरपा दी वय मू कुरपा दी आदवंतान कुरपा करेजमंत कुरपा बाकीच्या वेळार कुरपा मेळना कुरपेचे कांतार कुरपेचे उतर कुरपा दी दी म्हणटा पूण जेजू म्हणटा तुका दिल्या कित्याक तूं मानून घेयना कित्याक तूं सत मानिनाय देखून तें म्हणचे दोळे उक्ते जावचे म्हळ्यार कुरड्यांक दीस म्हळ्यार आत्मीक देखून आमकां तें समजूंक जाय तांकां आनी तेंचे दोळे उक्ते जातात त्या वेळार देवाच्या रजान तीं काम करतात आनी तूं आतां नर्स पळय ते इस्कालान हॉस्पिटलान गेल्यार आतां तुका कळटा उठ आतां अशें म्हण तूं हिंदू मुस्लीम कित्याक आसूं जाय जेजूचें नांव घे जेजूचें नांव दोळे उक्ते कर कितें जाला प्रॉब्लेम त्या रूट कळचे रुटाचेर ए स्पिरिटा ती कोड जेजूची जेजून रगात वयला तिच्या खातीर ओके आतां तुका तेजे कांय अधिकार ना चल हांगा आतां निकाळ आतां वता आनी तुका कळटा अरे कशें जालें मागीर ती तुज्या लागीं येता कोण तो जेजू कितें मागीर तुका सांगूंक जाता जेजू सांग जेजू तुजो म्हजो स्वामी तुजो स्वामी हांव म्हजो स्वामी म्हण ओके म्हणटना तो जेजू सात म्हण जेजू मेलो जेजू जिवन जालो म्हणटा की ना कित्याक पळयना आतां हांव सत म्हणटा कित्याक बरें येयलां जालां आतां जालें तुजें हिलींग जालें कशें हांवें करूं ना पवित्र आत्म्यान म्हज्या तावन केलां आतां जेजूचें बींग घाल जेजू कोण आनी जेजू मेलो जेजू जिवन बस आनी कांय म्हणचें नाका मागीर तें ऑटोमॅटीक तें किरला जाता बी एक दीस तें फळ घेवन येता तुजें काम न्ही आतां तें बींग घालचें काम आनी वयचें कित्याक तूं वंपी बींग घालचें देखून तें कण घेवन दाखयतना तांकां कळटा आनी ते तुजे दुसऱ्याले पळयतात तेय येतात आनी तुजी स्वर्ता प्रकट जातात त्या कामाच्या अंतून हांगाच रेतीरेन मंदिरान येवन करूंक ना भायर करना पूण त्या कामाच्या थंय करूंक जाता प्रेज द लॉर्ड देखून कोण हॉस्पिटलान करता पळय तांकां बरें चान्स मेळटा कित्याक पेशंट जातात तांकां हिलींग जाय तें जेजूच्या नांवान अधिकार आमकां चललेले कित्याक आमी आतां सर्गेच्या रजांत आमी काम करता आमकां जेजूचें नांव मेळ्ळां आमकां ताचें कृपा मेळ्ळा देखून त्या हातूं पवित्र आत्मा म्हज्या हातान काम करता प्रेज द लॉर्ड देखून ती कृपा कर ती जावन आसा कृपा आमकां क्रुसांतान मेळिल्ली कित्याक जेजून केल्लें तें आमकां मेळ्ळां देवान केलें न्ही जेजून केलें म्हणल्यार तोचो तो मनीस जावन मेलो आनी ताणें आमकां ती पदवी दिली तो कृपा म्हळ्यार कितें म्हणटात तेजें डेफिनेशन आसा कृपेचें डेफिनेशन गोता जाय तुमकां गोता जाय कृपेचें डेफिनेशन कळूंक जाय कृपा म्हळ्यार कितें देवाची खुशी ताचो अधिकार ताचो मोग ताचें सगळ आमच्या खातीर आमी तें वापरचें तें जावन आसा कृपा आतां आमी कृपा म्हळ्यार आमचें फेवर म्हळ्यार तें न्ही तें फेवर कृपा विंगड जावन आसा जेजू वरवीं आमकां मेळना देखून आमी जेजूक वळखल्या उपरांत जेजूक जाण्यान जेजून आमची पदकां बक्षिली तेजी काकोड दाखयली ताज्या उपरांत आमकां कृपा मेळटा अशी कृपा न्ही संवसाराची कृपा न्ही आमकां संवसाराच्या कृपेक उत्तर तें फुकट देणें आमच्या कामाचें न्ही जेजूच्या कामाचें कित्याक आमकां सकयल आसलें आमी ताका वयर केलें जेजूच्या लेवलार केलें दी जावन तो कृपा आतां इस्कॉलान पळय मार्क म्हणटात म्हणजे एक 5 मार्क म्हणून जाताले ते ग्रेस मार्क दितात आनी ताका लेवलार करतात म्हळ्यार प्रमोट करता वय म्हणून देखून ती कृपा लेवल करता देखून जेजू बरी करता आनी जेजूचें उतर जेजूचें स्वर्ता जेजूचें कितें केलां तें आमकां काम करून जाता देखून ती कृपा जायची आनी आमी फेल जाल्यार ती कृपा आमकां
यूज जाता आमी फेल जाता म्हळ्यार आमी पत्कान पडटना आमकां परत्यान उखलता ती जाणा परत्यान ग्रेस मेळटा आमी परत्यान जेजू सांगता जाता देखून आमकां कुरपा जाय देखून आमी पत्कां आसतना आमी वळखूंक जाय पाताक आनी परत्यान ती कुरपा आमकां देखून पातकां चडटना कुरपा वाडली म्हणटाना कुरपा चड आसा पातकाचे गेनी देखून आमकां तें कळूंक जाय कुरपा म्हळ्यार कितें म्हणून प्रेज द लॉर्ड कळ्ळें मू कुरपा म्हळ्यार कितें कुरपा कळ्ळें मू हॅलो प्रेज द लॉर्ड कुरपा कळ्ळें की डावट क्लियर करा तिका मागीर तुका आनी हॉस्पिटलान काम करूंक बरें जाता कित्याक मागीर तुका तीच स्वार्थ म्हळ्यार तुज्या एक्शनान तूं स्वार्थ करता खाली हांगा येवन प्रिचींग केल्यार तें प्रिचींग न्ही तूं एक्शनान प्रिचींग करताय त्या वेळार तें बरें काम जाता आनी तांकां उतार मेळटा ते देवाचे उतार मेळटा आनी ती गूण जातात आनी गूण जाता तुका इतलो संतोश मेळटा की ना तूं मागीर आनीकय काम करया म्हणटा हांगाच काम करया घरा मागीर लेवया मागीर घरचें कितें ऑटोमॅटीक काम जाता ओके घरात तें टेन्शन वचना अरे घरात म्हळ्यार तें काम जाता हांगा काम करतना तें बरें गूण जाता आनी तुका संतोश मेळटा आनी एक शांती मेळटा न्ही तिकाय मेळना आनी तूं आनीकय करूंक मेळटा देखून ती मदर तेरेसा कितें केल्लें तेणें तितून केलें तिका शांती आनी थंय मेळ्ळें सकट देखून ती थंयच करतली घर सोडलें सगळें सोडलें आतां थंयच करता कित्याक ती देवाची सुवार्थ प्रगट करता एक्शनान प्रिचींग करून न्ही मोग दाखोवन आनी देवाचें उतर दिता देवाचे उतरा प्रकार ती करता आनी ती एक्शनान दाखयता तेजी सुवार्थ ती प्रगट करतली तुमकां इजी मेळना कित्याक आमकां हॉस्पिटलान वचून दिनात तांकां परमिशन जाय रेस्ट टायमींग जाय तें जाय कोण कितें कित्याक कोण कोण कितें खावंक दितात तांचें पॉयजन जाता कितें सगळें जाता आनी देखून ते येवंक दिनात देखून ते तेंचे रॉंग न्ही म्हणना ते सारके नियम तांकां एक रेस्पॉन्सिबिलिटी आसा नाजाल्यार सगळे येतले प्रेज द लॉर्ड ये लॉर्ड ते लॉर्ड म्हणटा काले शिकयनात तांकां ओट्टे मागणी करता देखून ते जायना देखून ते कोणी तुमकां इजी आसा जाल्यार तांकां करूंक जाता प्रेज द लॉर्ड देखून आज आमकां देवाच्या राजांत कितें काम करचें म्हूण कळ्ळें देखून आमी देवाच्या राजांत आसा आतां प्रेज द लॉर्ड आतां देवाच्या राजांत येवचें कशें आतां देवाच्या राजांत येवचें कशें नव्यान आतां तुमकां देवाच्या राजांत आयल्यात तुमी ओके देवाच्या राजांत आसात आतां दुसऱ्यांक सांगता तूं सीक द किंगडम फर्स्ट आतां नॉलेज जातल्यान तांकां सीक द किंगडम फर्स्ट तांकां म्हणटात अनबॉर्ड तांकां जाल्यार कशें आमकां तांकां आपोवन हाडचें तुमी कशें केल्यार सर्गेच्या राजांत कशें आयलां आनी जेजून कितें म्हणलां सर्गेच्या राजांत कशें येवंक जाता प्रेज द लॉर्ड कशें जाता सर्गेच्या राजांत जेजू संवसारी आयलो तेजें फर्स्ट प्रिचींग कितें आसलें प्रिचींग केलें ताणें फर्स्ट कितें म्हणटालो इंग्लिशान म्हणटा रिपेंट म्हळ्यार तुमची मनां बदली करा खंयचेर म्हज्या उतराचेर आतां सगळें नवें सिस्टम पोरणे गेलें पोरणी सिस्टम ना लॉ ना आतां कुरपा आयली म्हळ्यार जेजू आयलो म्हळ्यार सत आयलें आतां सत उगडावपा जालें आतां पयलें आसलें लॉ दिलें मोयजेतान लॉ दिलें अशेंच कर अशें कर हें कर तें कर देवा बापाक मान दी कायदे पाळ मा बापाक पाळ चोरी करिना तेंच कायदे दिले सगळ्यांनी चुकल्यात कित्याक प्रॉब्लेम हांगाच येता मनान करणे न्ही मनांत जातात एन्जॉय करतात आनी चुकल्यात सगळे चुकल्यात आतां चुकता आमी पूण आतां आमकां आत्मो आसा पळय तो नितळ जाला आतां मनान आमकां क्लियर करून जाता जेजू सांगता वता आनी तो क्लियर करता पूण आतां नव्यांक ताचें सांगता रिपेंट पयलें बिलीव रिपेंट आनी बिलीव इन द गॉस्पेल म्हळ्यार जेजूचे सुवार्थान तूं सत्मान जेजून कितें केलें सुवार्थ कळली जेजू मेलो जेजू जिवन जालो देखून तूं आतां काळो कोण जाताय मोरो आतां तूं जेजू सांगता जिवन जाताय तें जावन आतां सुवार्थ आतां तुकाय बोगसाणें मेळटा आनी तुकाय देवाच्या राजांत काम करूंक जाता आनी देवाच्या राजांत काम केल्यार तुका देवान कितें बसयलां तुका फ्री मेळटा म्हळ्यार तुजें नीड कितें खावचें कितें वेचचें कितें पिवचें म्हळ्यार ताच्या राजांत काम केल्यार मात एक्शनान त्या वेळार आमकां तें मेळटा म्हणून जेजून सांगलां आनी आतां मेळटा तेका आमी प्रॅक्टीस केल्यार कळटा कोणी सांगल्यारय कळना प्रिचींग केल्यार कळना प्रिचींग कर घेवन आमी प्रॅक्टीस केल्यार मात आमकां तें कळटा नाजाल्यार कळना
देखून तुमकां तो संतोष तुमकां तें समाधान खंयच मेळना. कित्याक कितलेय पयशे आसल्यार मेळना. हें आतां करतना तुमकां आनीक तें आतां बरें जालें नीत गूण जालें तें आनीक करूंक पेंच हाडटा. देखून तें तो जावन आसा पेल्याचो मोग. पेल्याचो मोग अशें न्ही की ताका जेवण दिवचें ताका वस्तू ना तें एक संवसाराचें. पेल्याचो मोग म्हळ्यार ताका हें लोकांन बरयलां म्हळ्यार सुडका दिवची. सुडका दिवची आतां कितें म्हणटात बंद येता जाल्यार कोटयान दंड जाताल्यांक सवकास जाय बसून दंड जातालो आतां पिडेचें दंड जातात. कोण सैतानान दंड दिता आमकां त्या सैतानाक धांवडेचे ताका जागो ना हांगा. आतां आमी कितें म्हणटा आतां आमी उलयलां कितें जेजू म्हाका तें सोसूंक करपा दी पळय मू. आमच्या इगर्जेन आमकां घरा आमचे माय बाप आमचे सगळे वडील शिकयतात कितें म्हाका करपा दी हें सोसूंक. तें रॉंगी देवाच्या उतरा प्रकार सारकें रॉंग. करेक्ट. देवान आमकां दूख दिवं ना सोसूंक. देवान आमकां जिवीत दिलां जियोंक. सोसूंक ना ताजें ताणें दिवं ना. आमकां ताणें उलो मारूंक दिलां. सैताना तो स्पिरीट वच तुका म्हजेर अधिकार ना. ते आमचे अधिकार घेवन उलोवंक जाता. त्या जाल्यार आमकां दडूंक जाता. ते आमकां नॉलेज मेळटा हांगा आमकां देवाच्या उतरान नॉलेज मेळटा. ते आमी कार्य घालतना आमी जिखता आनी भायर येता. देखून आमकां ब्रदराची गरज ना सिस्टराची गरज ना प्रिचराची गरज ना. देखून रेतीर मंदिरांत ट्रेनींग अशें मागोवंक शिकयना. देखून परिवर्तन जाता म्हळ्यार तें कळटा नॉलेज अंडरस्टँडींग हें टिचींग आमचें टिचींग. देखून अंडरस्टँडींग जायचें. देवाचें उतर सगळ्यांक मेळटा. स्क्रिप्चरांक म्हाका इतले स्क्रिप्चरांक कोत्ता एकल्याक न्ही पुरो स्क्रिप्चरांक कोत्ता टपाट टाट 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 40 50 100 स्क्रिप्चरांक कोत्ता. पूण कार्यान घालिना. कार्यान घालिना. 1-2 ते स्क्रिप्चर आसल्यार पुरो कार्यान घालता तें रिजल्ट मेळटा आनी आनीक तुका सुद्दां मेळटा. कित्याक भंडार देवाचें उतर जावन आसा एक भंडार एक म्हळ्यार ट्रेजर तें आमकां भरून दवरचें. कित्याक खंयच्या गरजेक उपकार पडटा. आतां पळय पिडाचें पॅनक्रिया डायबिटीक पॅनक्रिया खंयचे रूट पळोवंक जाय. हार्टाचें ब्लडाचें हार्ट पळोवंक जाय. आनी कित्याक मनस्तिक जाल्यार ब्रेन पळोवंक जाय. आनी मुताचें कितें किडनी पळोवंक जाय. रूट पळोवंक जाय. खंयची पिडा एनालायज करचें उत्तर कळटा न्ही कितें जालें डॉक्टरान कितें म्हणलें ताका रूट कळटा. आनी रुटाक सांगचें ते स्पिरीट तो रुटान जाता त्या स्पिरिटाक सांगचें निकळांक आसो हांव जेजूचें कोड हाका तुका म्हजेर अधिकार ना. जेजूच्या नांवान तुका सांगता उठ हांगासान चल तुका श्राप दिता. आनी पवित्र आत्मा सांगता पवित्र आत्मा सांगता तुजें जिवीत उलयता. आतां पॅनक्रियाक उलोवंक जाय. पवित्र आत्म्या तुवें म्हाका तें पॅनक्रिया म्हाका दिलाय म्हज्या कुडीक पॅनक्रिया हांव तुजो मोग करतां. पॅनक्रिया तूं आतां जिवीत घे जीव जा जेजूच्या नांवान जीव जा काम कर. कित्याक तुका म्हाज्या खातीर केलां. आतां इन्सुलीन प्रोड्यूस सारकें कर नॉर्मल सगळें रगत नॉर्मल. आर्गां जेजू तुवें म्हाका शिकयलें पवित्र आत्म्याच्या मजतीन हांव तें उलयलो आनी तें जालें. आर्गां जेजू तुज्या गायनी हांव संपूर्ण गूण जालां. ओके आनी तूं चिंता करची ना. मागीर डॉक्टर कडेन वचून चॅक कर. डॉक्टर सांगतलो तुका कशें जालें वखद नासतना. वखद नासतना कित्याक आमी मन म्हजें बदली केलें. देखून म्हणटा रिपेंट आनी तूं किंगडम ऑफ हँड म्हळ्यार तूं देवाच्या रथांत आसाय. त्या जाल्यार तुका अनुभव जाता. प्रेज द लॉर्ड. समजलें न्हू. तुका तुजें आतां थायरॉयडाक सांगचें थायरॉयड तूं कितें हॉर्मोन प्रोड्यूस करता हॉर्मोन न्हू. ओके तूं थायरॉयड तुका देवान म्हज्या खातीर केलां. ओके आनी आत्मो कसो दोशीता पळय तेका तुजे अधिकार म्हजेर ना कित्याक हांव जेजूची कूड जावन आसा. तुका म्हाका अधिकार ना. थायरॉयडाक जिवीत उलोवंक जाय. पवित्र आत्म्या मदत करूंक जाय. पवित्र आत्म्या तूं जावन आसा जीव दिता. कित्याक तुवें सगळें नवें केलाय. आतां तुज्या शक्तीन तुज्या बळान हांव सांगता कित्याक तूं म्हजे भितर आसाय. आतां त्या म्हज्या थायरॉयडाक सांगता रिक्रिएट रिन्यूड रिस्टोर आनी हार्मोन इज बॅलन्स ते आमी उलोवंक जाय इन द नेम ऑफ जिजस. ओके आनी कांय ना. मागीर रेस्ट स्लीप. रेस्ट म्हळ्यार आतां कांय ना. आनी मागीर चिंता करची न्ही. ऑटोमॅटीक सगळें बरें जाता.
आनी वखद स्टॉप जाता वखद म्हणजे बंद जाता मागीर कॅमिकल वखद घालें कॅमिकल तूं देवाचेर वंदून आसाय की वखदार वंदून आसाय ऑटोमॅटीक स्लोली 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 मेडिसीन रावता मेडिसीन गुल आतां यो ब्रदर पळय मेडिसीन घेतलो आतां घेताय पळय कितले मेडिसीन घेतलो स्टॉप केलें कशें आतां 100 गुळयो घेतल्यार एक 90 घेतल्यो मागीर एक हप्त्यान 80 घेतल्यो आनी हप्त्यान 70 घेतल्यो 60 ते 0 आतां स्टॉप करचें न्ही स्लोली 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 मागीर पवित्र आत्मा आदार दिता मागीर तो पवित्र आत्मा घेता पळय म्हाजें उतर आतां तें उतर मेडिसीन तें उतर आनी वखद दोनी काम करता कित्याक वखद देवानूच केलां डॉक्टराक देवान केला कित्याक तांकां जणवाय देवान दिल्या त्या कुडीक बरें करचे खातीर तांकां दिलां पूण ऑटोमॅटीक वखद वता अशें म्हणूंक ना की देवाचें उतर म्हण देवाचें उतर म्हण देवाच्या कांय गुण जाला देवाचें उदक बंद वखद बंद कर ना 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 वखद डॉक्टरान सांगलें तें कर पूण ऑटोमॅटीक स्लोली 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 पवित्र आत्मा तुमकां आदार दिता आनी सांगता आनी आतां पळय जर लोकांक घेयना आतां हाका न्हीद सारकी पडटा सगळें सारकें कित्याक जालें तेणें देवाचें उत्तर म्हणल्यार तेजें मायंड रिन्यू केलें मागण्यान न्ही मायंड ताणें रिन्यू केलें देखून आमकां हांगा शिकयतात मायंड रिन्यू करूंक प्रेयर करूंक न्ही कित्याक मायंड रिन्यू केल्यार मात तें कूड नितळ जाता आत्म्यान सगळें भरलां जेजून दिलां एकावंटान भरलां पूण मन सारकें ना मन सगळें प्रॉब्लेम कुसदें भरलां मोसार भरला राग भरला तें काडीचें तें देवाच्या उतरान फिश करून वता आनी भायर वता मागीर तें कुडीक सगळें मेळटा देखून तें करूंक जाय देखून जेजू म्हणटा रिपेंट सगळें चेंज कर थिंकींग हांगा थॉट्स येतात थॉट्स येताना कितें जाता तें फिलींग जाता इमोशन जाता मागीर तें बिलीव करता मागीर तें एक्शन घालता मागीर तें कॅरेक्टर मागीर तें बदल जाता आमचे रिजल्ट मेळटा देखून पयलीं हांगा थॉट्स येता खंयच्यान थॉट्स सैतानाचें की देवाचें कित्याक डॉक्टर रिपोर्ट की देवाचो रिपोर्ट तें आमकां वेरीफाय करूंक जाता देखून तें आमचें रिन्यू करूंक जाता त्या वेळा आमी देवाच्या राजान काम करूं देखून आतां आमी राजान आयल्या आतां आमकां काम करूंक जाता देवाच्या राजाचें सीक द किंगडम म्हळ्यार भायल्यांक तुमकां सीक द किंगडम फस्ट कित्याक जेजून त्या वेळार म्हणलें खुरिसाचें वयच्या पयलें देखून आतां न्ही आमकां सीक द किंगडम म्हळ्यार सीक द किंगडम न्ही आतां सीक द किंगडम काम कर काम कर काम कर म्हळ्यार काम कर म्हळ्यार वच आनी तांकां सांग सैतानाक सांग कित्याक कशें म्हणलें आतां आमी मार्क 16 या कशें करचें म्हणटात जेजू 16:17 16 घाल 16 मार्क 16 चॅप्टर 16 वर्स 16 ताचेर केस्तीचें प्रमाण पडटलें प्रेज द लॉर्ड एक आतां जेजू कोणी सत मानिना पयलें म्हणलें न्ही आमी स्क्रिप्चर संवसाराचो देवान इतलो मोग केलो ताच्या एका पुताक धरलो आनी ताका कोणी सत मानल्यार तो नाश जायना आनी तो सनाक जियेतलो पूण सत मानिना जाल्यार ताचेर केस्तीचें प्रमाण पडटलें देखून आमचें गरज कितें जेजूक सत मानचें जेजूच्या कामाक आमचें कार्य करचें न्ही पूण आमचें सत मानिचें उपरांत म्हजें नांव ते देंवसार सोडयतले नव्या बसांनी उलयतले प्रेज द लॉर्ड आतां सत म्हणटल्यांक काले म्हणटलें असऱ्यांची पदवी खंयची अले असऱ्यांची म्हळ्यार म्हजे नांवी देंवसार सोडयतले एक पदवी आनी नव्या बसान उलयतले स्पिकींग इन टांग मागीर सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेंच वीक बी ते पियेतीत जाल्यार तांकां तें बदक जावचें ना आनी पिडेस्तांचेर हात दवर तांकां तें बरें करतले प्रेज द लॉर्ड आतां सरप हातान धरलें म्हळ्यार आमी पिड्यान वचून सरप हातान धरूंक जाय तें तापता तें जानवर न्ही ताका दुखल्यार तें तापता आमकां ओके पॉयजनस जाल्यार आमकां वीक मेळटा पूण तें जानवर तांकां कळना पूण सरप हातान म्हणटा धरता म्हळ्यार आमचे शैतानाक आमच्या मोठी भितर धरूंक जाता ओके अशें न्ही फिजिकल सरप पूण फिजिकल सरप पयल्यार आमकां कांय बदक जायना कित्याक नेणा जावन घेवन आमकां तें जाल्यार आमकां कांय जायना पूण जाणा जावन ताका करचें न्ही कित्याक
तूं अटॅक करता म्हळ्यार आमी देवाचे उतार आसा म्हणून ना, पूण आमकां सैतानाक कंट्रोल कर म्हळ्यार सैतान कंपेर करता एक काय म्हळ्यार सर्व पदान धरतले म्हळ्यार आमकां पदवी आसा सैतानाक धांवडायची म्हळ्यार सरप एक पाताक एक सिंबल, सरपाक एक पातकाचें सिंबल दिलां. सरप हातान धरतले आनी वीक पियेता जाल्यार कांय मारक म्हळ्यार आतां जेवणा खाणांत आमकां कितें आतां एक सांबार केला ओके इल्लो तो पाड जाला आतां जेवंक जाय, आतां काल मरो जाय जेजूच्या नांवान जेजू हें तुवें केलें आर्गां जेजू आतां तें खावंक जाय आनी ओके रावन जेजू हें खालें तुजें मास तुज्या रागात आनी तें पाड जालें जाल्यार तुका पोटाक कांय जायना. आतां तूं म्हणनाय तो डावट येयले जाल्यार मागीर पटापट रेतेर वताय म्हळ्यार चटपट म्हणटात न्ही चटपटाल तें जावं जाय देखून तूं आतां पाड जालें जाल्यार जेजूचें हसर कॉलेजी आनी जेजू तुवें म्हणलें हें आतां देखून तें वीक कितें पियेता जाल्यार बादाक जावचें ना जेजू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. देखून तें खणांत आमी जेजू म्हणूंक जाय जेजू हें तुजें मास जेजू हें तुज्या रागात आमी दिसाना भोंवडटाना म्हणूंक जाय आनी तें कार्य जाता. त्या वेळा आमी जेवताना त्या वेळा खाताना आमकां कांय बदाक जायना. प्रेज द लॉर्ड. देखून तुमी करून पळया त्या वेळा. आतां एक कोण सांगतात न्ही हेणें बेल्ट चल्लें हें खालें ताणें कांय म्हणूं ना कित्याक ताजे देवाचेर रंदून आसलो तो देवाच्या सांगलें जेजू तुजें केलें तुवें केलें मात तुजें सकट आनी तें खालें आनी ताका कांय बदक जायना. आनी कोणी पथ्य नासलो तो खालें जेजूचें उतार म्हणून ना तो गेलो चटपटाल आनी तुवें तेंच केल्लें न्ही तुका जावना तो सांगतालो म्हाका जालें कशें तूं बिलीव करूं आनी बिलीव केलें जेजू कितें म्हणून. देखून तें जाता देखून तांकां वीक कितें पियात जाल्यार तांकां कांय बदक जावचें ना. आतां वखद घेतना कोण वखद सांगता जेजू हें तुजें मांस तुजें रगत उदक पियेता ओके जेजू तुजें मांस खाता तें वखद. आतां तुका कांय सायड इफेक्ट जायना एसिडिटी जायना किडनी प्रॉब्लेम जायना कांय ना. आतां कुडीक जाता मागीर ऑटोमॅटीक तें गूण जाता आनी तें मागीर वखद बंद जाता. वीक पियेता जाल्यार कांय बदक जायना म्हळ्यार तशें अर्थ जाता. ओके आत्म्यान सांगूंक जाय आनी कुडीन दिसता तें आमी खावंक जाय तें आत्म्यान जें मन परिवर्तन जाता मन परिवर्तन जाता न्हू कुडी परिवर्तन जाता. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी संवसाराचें न्ही आतां सर्गेचीं मनशां जेजून कितें सांगलां तें आमी उलोवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. देखून आतां पिडेस्ताचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. आतां आमकां कितें सर्गेच्या राजान कितें पिडेस्ताचेर हात दवरचे ह्या तकलेर हात दवर ह्या खांद्यार हात दवर हातान हात दवर म्हळ्यार स्पर्श जायचे. ओके कित्याक स्पर्श जायचे आतां म्हजो पवित्र आत्मो ह्या एनॉयंटींग ताचेर फ्लो जाता ताजो मोग फ्लो जाता देखून तें उतर तांकां कळटा आनी तांकां कळ्ळ्या उपरांत तेजें मन बदली जाता आनी मन बदली जाताना हिलींगय जाता. देखून ते म्हणटात तें एनॉयंटींग म्हळ्यार पास जाता म्हळ्यार मोग. एनॉयंटींग इज अ मोग. ओके तेल आतां आमकां तेल कळ्ळें आतां पवित्र आत्मा आयलो तोच एनॉयंटींग म्हळ्यार मोग. आतां मोग मेळ्ळो देवाच्या उतरा प्रकार देवाचो मोग जाल्यार आमी तशें हात दवरून तांकां हिलींग करूंक जाता आनी मागीर तांकां शिकोवंक जाता आनी तीं तांचें काम तींच करतात. डॉक्टरा कडेन वयची गरज ना. पवित्र आत्मा तेजे भितर आसा आनी पवित्र आत्म्या लागीं सांग तुका शिकोवंक आनी तो शिकयता आनी ताज्या उतरा प्रकार कर आनी तुका तूं हिलींग करूंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. देखून तें आमी शिकोवंक जाय. आतां अंडरस्टँडींग हांगा अंडरस्टँडींग शिकय म्हळ्यार कशें कितें करचें म्हण. प्रेज द लॉर्ड. देखून हें जावन आसा सर्गेच्या राजान काम करचें कळ्ळें मू. आतां आमकां सस्नीक जिवीत कळ्ळें एक सर्गेचें राज केलें आनी सर्गेचें राज कशें मेळटा म्हजें मायंड रिन्यू कर पयलें मायंड रिन्यू नाजाल्यार सर्गेच्या राजान काम करूंक जायना. राग मोसोर हागे सगळें आसल्यार न्ही सर्गेच्या राजान काम अडकळ करता कित्याक तो बिलीव करिना देव. पूण तो कितें जालें ताका तोच डिस्पेरेट जाता ताका खंत भिये सगळें येता. इवन बॉर्न अगेन जाल्यार ह्या बाबतींत घेतला जाल्यार एनॉयंटींग जाला जाल्यार पूण एनॉयंटींग म्हळ्यार मोग मेळ्ळा ताका पवित्र आत्मा सांगता मोग मेळ्ळा आनी तो एनॉयंटींग जाला पूण तो बिलीव करिना तो कार्यान घालिना. देखून तें प्रॉब्लेम ताचें देवाचें न्ही सैतानाचें न्ही. आमी सैतानाक दोश दिता देवाक दोश दिता पूण म्हाका दिलां देवान. देखून तें सर्गेच्या राजान आमकां तशें काम करूंक जाता. आतां आमी सर्गेच्या राजांत आसा देखून देव जेजून सर्गेचें राज कशें सगळो विस्तार करून ताका आमकां तो शिकयता. प्रेज द लॉर्ड. तें आमकां समजना देखून आमी इल्लें समजोवंक
प्रयत्न करा आनी पळयतात आमकां शिकयता आज तें देवाचें राज कितें म्हणून. आनी ससण्याचें जिवीत कळ्ळें. आतां सगळींचेर आतां सल्वस्तां म्हळ्यार कितें? जेजून कितें केलां तें आमचें कन्न घेवचें तें सल्वस्तां. आमी कितें म्हणटा आमचो आत्मो सल्वार करता थंय वय मू ना. आमचो आत्मो सल्वार जाला कित्याक बॉर्न अगेन जाला. आतां सगळें जालें बाप्तिजान जालें देवाचें राज आयलां आमी सल्वास्तां. आतां जेजून कितें केलें हिलींग केलें तें आमचें कन्न घेवचें. जेजून कितें केलें फॉरगिव केलें आमचें कन्न घेवचें. जेजून कितें केलें आशिर्वाद भरलें आमचें कन्न घेवचें. जेजून कितें केलें आमकां अभिशेक केलें तें आमचें कन्न घेवचें. जेजून कितें केलें समृद्धीन भरलें तें आमचें कन्न घेवचें. देखून सगळें ताणें केलां आमच्या खातीर तें आमच्या आत्म्यान घालां आनी तें आमचें कन्न घेवचें तें आमचें जावन आसा सल्वस्तां. प्रेज द लॉर्ड. आतां सल्वस्तां कशें मेळटा आमी उतर घालया. एफेसियन 2:8. रायाची आज्ञा No, no, परगट no. जातस. एफेसियन एफेसियन नोट न्यू टेस्टमेंट. हां 8 आनी 9. ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार साचे दयेन ताचे दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमच्या वावणटीचो फळ म्हूण तुमी कोणी बडाय उलोवंक नजो. प्रेज द लॉर्ड. हांगा उलटें बरयलां. हांगा इंग्लिशान कितें बरयलां बाय हीज ग्रेस थ्रू युअर फेथ यू रिसीव सल्वेशन. हांगा पयलें सल्वेशन बरयलां ताचेर विश्वास दवरल्या बरी सोडून तुका लाभला जाल्यार म्हळ्यार तुजें हिलींग मेळ्ळां तुका फॉर्गिवनेस मेळ्ळां तुका आशिर्वाद मेळ्ळा अभिशेक मेळ्ळा सगळें मेळ्ळां. खंयचेर मेळ्ळें ताचे दयेन केल्लें काम तें. तुजे दयेन न्ही तुवें काम करून मेळोना. ताचे दयेन तें केल्लें काम तें देवान तुमकां दिलां कितें फुकट देणें. तुवें काम केल्लें न्ही हें फुकट देणें. आतां तुवें काम केल्यार तुका मजुरी मेळटा. तुवें काम केल्यार तुका इनाम मेळटा वय मू. हें देणें फुकट गिफ्ट फुकट दितात. गिफ्ट कोण पयशांक दितात ही फुकट. गिफ्ट तुका दितात की ना ते पयशे घेयनात फुकट कित्याक तुजेर मोग आसा आनी ताका दितात. आतां कोजाराक घेतात पळय ते गिफ्ट दितात ती पयशे दितात की ना ताका एक मोगान ताका गिफ्ट दितात तें फुकट देणें. देखून हांगाय देवान कितें केल्लें काम तें फुकट देणें म्हळ्यार तोच जावन आसा सल्वस्तां. तें आमचें घेवचें तेज्या कुरपे दवरी आमचें बावट्टा दवरी तें आमी बडाय मेळोंक ना. हांवें केल्लें काम हांवें कुर्साची वाट केली हांवें मिसाक गेलो हांवें कुमगार घेतलो हांवें ताका दान दिलें म्हाका करपा वेळी ना ना ना. पूण जेजूक सत मानल्या वरवीं जेजूचें काम कितें तें केलें आमच्या खातीर तें आमी घेवचें कित्याक आमच्या आत्म्यान केलां पूण आमी तें काडूंक जाय आमचें करून घेवंक जाय. तें फुकट देणें आमकां केदाळारी वापरूंक जाता. देखून आमचें भक्षणें तापट्ट मेळटा. हालीं ही गर्दी वचून हांगाच मेळटा कॉम्सन कित्याक जेजू लागीं सांगल्यार पळय कित्याक पवित्र आत्मो श्रेश्ठ देव तुज्या भितरच आसा करता म्हणटा न्ही क्रिएटर तुज्या भितरच आसा. ताजे लागीं उलोवंक जाय हांव चुकलो जेजू पवित्र आत्म्यान सांगता हांव चुकलो. ते जाल्यार तो भक्तिता कित्याक एग्री जाता तूं चुकलो म्हणून. आतां आमी नेगार करता जाल्यार आमकां कांय मेळना. आमी एग्री जायचें हांव चुकलो म्हणून चूक केली हांवें लिपोंक नाका ताका सगळें जाणा तो पळयता. आमी कितलेंय एक्टींग केल्यार तो आमचें काळीज पळयता. कितलेंय आमी प्रेयरफूल आमचें एक्टींग करून दाखयल्यार दोळे म्हणून रोडून म्हणल्यार तो पळयना तो काळीज पळयता. देखून आमकां फिलींग आनी इमोशन नाका
आतां आमकां बिलिवींग ताणें कितें केलां आमचें कण घेवचें जाल्यार आमचो भवार्थ उलोवंक जाय. भवार्थ म्हळ्यार आमकां तें दिसना तें कितें केलां. हिलींग दिसता की तुका, फॉर्गिवनेस दिसता की तुका, आशिर्वाद दिसता की तुका, समृद्धी दिसता की तुका, कांय दिसना. पूण ताणें कितें करून दवरलां आमकां सांग जेजू तुज्या उतरा प्रकाश. आतां एक एग्जाम्पल तुज्या गायन्याक गूण जाला दिसता की ना, पूण तुजें उतर म्हणटा सत्य आनी तें करता आमचें कन्न घेता. देखून आमचो बोवाट उलयता तेजें आमकां तुजी कृपा आमकां मेळटा. तेजें कृपेन जाल्लें काम तें आमचें दयान जाल्लें काम म्हणटा हांगा तें एक्चुली कृपान जाल्लें. देखून तें आमकां कन्न घेवचें जाल्यार आमचो बोवाट म्हळ्यार आमकां उतर मेळाचें. तें उतरा प्रकार तें मागणें केलें तेजें खुशेचें उतर म्हळ्यार खुशी ताजी आनी त्या खुशे प्रकार आमी मागल्यार तें आमकां मेळटा. ताका आमी कितें म्हणटा जेजू तुज्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्यां तें एक सारकें उतर आनी सगळें मागणें. आतां आमी अशें म्हणूंक जायना जेजू म्हाका गूण कर, जेजू म्हाका गूण कर, म्हाका नवेण्या करता वाती पेटयता जेजू म्हाका गूण केल्यार हांव तुका करता बिजनेस. पूण तें रॉंग. पूण जेजून कितें केलां आमी आमचें कन्न घेवंक जाय तें आमचो रायट. देखून तें नॉलेज जायचें आनी जेजूचें राजान कितें काम करचें म्हण आमकां कळटा. देखून नॉलेज नासतना समजणी येना, समजणी नासतना जणवाय येना. देखून आज हांगा रेतीर मैदान कितें सांगता नॉलेज मागीर समजणी मागीर काय जणवाय. जणवाय म्हळ्यार कितें केदेळा कशें खंयचें उतर वापरचें जणवाय. अशें न्ही की आतां पळय एक झाडाक ईट घालचें जाल्यार खंयचें ईट घालीचें, सूटमाण घालीचें, शेण घालीचें, कोंबये चुको ते म्हणटात की ना तें आमकां नॉलेज वता संवसाराचें. पूण आमच्या पिडेक कितें प्रॉब्लेम, फॅमिली प्रॉब्लेम, भुरग्यांचे प्रॉब्लेम, मागीर मेंटल प्रॉब्लेम सगळें आसा. तें एक देवाचें उतर कशें करचें ती एक जणवाय. ती जणवाय ती फुकटाक देवान मागल्यार भोंवता म्हळ्यार तें आमकां दिता म्हणटा. देखून तें आमी जाणूंक जाय एक नॉलेज उतर अंडरस्टँडींग समजणी कशें वापरचें